हालेलुया हालेलुया. ओके, सगळ्यांची ब्रेकफास्ट जाली मू? सगळी फ्रेश आसात मू? काय न्हीद आनी ना न्ही? ओके, आतां न्हीद दावंडोवचो टायम जायते गे. उतरांनी, देवाच्या उतरांनी. प्रेज गॉड. ओके, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा बापा, प्रत्येक तरान हांव अर्घ आनी होगळाप दिता. आमी हांगासर तुज्या मोगान एक जावन, कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात तें ओगडायलेलें जिवीत पुनार आमकां तें स्थापीत करून दिल्लें. होगडायलो संबंद पुनार स्थापीत जावन देवाची भुरगीं जावचें हक आमकां तें फावो जालें. जेजू क्रिस्तान कुर्सार केल्ल्या कार्या मरिफात जें कितें सगळें आमच्या जिवितांत होगडायलेलें आशिर्वाद आनी हरी एक आमी गुलामान पडलेले हांव सैतानाच्या, पूण आज आमी गुलामान न्ही. आज आमी सर्गींचे दायजी वारेसदार. सगळें सर्गत आमचे तबेन आमकां दिला. सगळो अधिकार पदवी ताणें जेजू क्रिस्ता मरिफात कोण जेजू क्रिस्ता थंय एकवटान आसा सगळें दिलां. पूण आनीकी आमच्या थंय समजोवंक देवाचें राज तुजे उतार आमकां दिलाय. आनी त्या उतरां मरिफांत मात्र न्ही, बगार ताच्या रेवेलेशन उगडापण मिस्तेरा मरिफात आणकी चड आनी चड खंयच्या एरियांत आमकां आनीकी उणेपण आसलेलें कळीत ना. तें पवित्रत्म्या मरिफात तूं आमकां आज शिकोवंक चलताय. हर एकल्यान ती पवित्रत्म्या तूं आसाय. तूं मजतदार, तूं शिकोवनदार, तूं वाट दाखोवनदार हर एकल्यांक. आनी तुवें सांगलाय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार ना. वय जर तर आमी जिविताची उतरां म्हणजे जेजूची उतरां केदळां आमचे थंय ना, इवन आमचे थंय जीवय आसचो ना. जीव म्हळ्यार कुडीचो न्ही, बगार तो संबंद देवा थंय देवाचो जिवीत तें म्हजें थंय आसचें. आज आमी समजूंक चलचो विशय शिकून जेजू पवित्रत्म्या म्हाकाच तुका अर्पण दिता. म्हजें मन, म्हजें तोंड कितें उलय जाय, कशें उलय जाय, हांगासर असलेल्यांक हर एकल्यांक सुलाबाय रितीन अर्थ जावचें बरी आनी तें तांच्या जिवितांत 100 वांट्यांनी फळ हाडचें बरी. पवित्रत्म्या तूं तांच्या जिवितांत कार्य करताय. जेजूच्या नांवान हें मागणें करता हांव. आमेन आमेन. व्हडल्यान म्हणया आमेन आमेन. प्रेज गॉड. सो आज आमी शिकचे विशय बारी इम्पॉर्टंट. मस्तूपटी आमच्या जिवितांत कामां मेळनात, बिजनेस जायना, या जॉब ना, या जॉब मेळ्ळ्या उपरांत बिजनेस आसल्या उपरांत आमच्या जिवितांत खाले म्हणटात एक तराचें पकोळपण, एक तराचें समस्यांत आमचें जिवीत सगळें रिणांत जाता. साला आनी आमी कितलें केल्यार पोंताक पावचें बरी ना. हर एक रितीन थंय कितले गळोवन हाडल्यार या कितलेय बिजनेस हाडल्यार घरांत आणकी बगता कितेंय आमकां उणेपण या आमकां पावना. इवन आमच्या खर्चाक आमच्या घराकच पावना. थोडे फावटी दिसता की देवाच्या उतरांत आसल्यार आमच्या जिवितांत तें एक उणेपण सुद्दां दिसता. सो आज आमी तें उणेपण कशें भरतीपण करून काडचें म्हणून तें आज आमकां जेजू शिकोवंक चलता. हे हर एकल्यांक अती गरजेचो वांटो जावन आसा. हर एकल्यांच्या जिवितांत हे केदळां सूत्र फॉर्मुला खंयचें देवाच्या राजाचें फॉर्मुला केदळां तांच्या जिवितांत घालतात न्ही, ते दिसता तांच्या जिवितांत हर एका एरियांत भरतीपण, हर एका एरियांत समृद्धी, हर एका एरियांत सक्सेस, हर एका एरियांत नंदन सगळें पळोवंक मेळटा. आज आमी शिकया ताचे की पयलें आतां काडया गलातकारांक बरयल्लें 6 अध्याय 6 तांती 8वी वाक्य. माईक मनीस ओमता तेंच तो लोंवतलो.
जो कोण आपल्या कुडींत ओंपता तो कुडीतावन कुसोडायेचें पीक लुंवतलो, पूण जो कोण आपल्या आत्म्यान ओंपता तो ससनाच्या जिविताचें पीक लुंवतलो. हां, खंयचे मनीस ओंपता तेंच लुंवतलो. ओंपी गोत्ता आसा की ओंपी म्हळ्यार एक रैत गोत्ता आसा न्ही, फार्मर. तो ओंपता मू गाद्यांत आतां वचून पयले हांगा बेसाय आसली वैगी हेणे आसले हांगा चडटा जावन गादे तांच्या कुशीन, कित्याक म्हळ्यार हळ्ळेच्या कुशीन गादे सगळ्यांनी पळयल्यात गादे. आतां एक मनीस भात न्ही भात घालता जाल्यार तांदूळ काले गोव येता गी. हां, भात घालता जाल्यार गाद्यांत ओंपता जाल्यार आनी त्या भात घालता आसतना तांदूळ तान काले येता, भातच येता. पूण एक भात घालें जाल्यार तांदूळ एकच भात येता गी. पूण आतां आमकां कळीत आसा भात खंय घालें वचोन, गाद्याक घालें. आतां तें भात मुजें जालें गी गल्ल्या गाद्याचें जालें, गाद्याचें जालें, गल्ल्या गाद्यांत जालें. सो आतां तें भात गाद्यांत घालें जाल्यार त्या एक भातांत मल्टिप्लाय म्हळ्यार सबार काले येता तांदूळ फळ येता. तर एका गाद्यान आमकां जें कितें खावंक पावना आमी कालें करता वर्सा की कितलें जाय तें दवरता आनी भात दवरता. आतां कितें उणें जाता आमी कालें करता तें लास्टाचें निमाणें भात आसलें खंय व्हरून घालता, गाद्याक घालता. तर तें गाद्याक घालें जाल्यार कालें जालें चडीत फळ येयलें, पोटाक घालें जाल्यार कालें जालें. हां, हें सूत्र आज आमी शिकोवंक चलचें. देवाचें राज कशें आसा म्हूण पळया. एक आमची मोत आटापुच्यांत आमचें मन आटापुच्यांत देवाचें राज ना, बट ताच्या उतरां मार्फत दाखयल्ल्यांत देवाचें राज आमकां आटापून आसा. सो आमी आत्म्यांत ओंपचें. हांगासर पळयलें जो कोण कुडींत ओंपता तो कुडीतावन बरें काडटा की कुसोडायचें म्हणटा. हां, कुडींत ओंपता तो कुसोडायचेंत काडटा. जो कोण आत्म्यांत ओंपता तो कालें करता ससनाच्या जिविताचें पीक लुंवता. आमी आतां एक पॅराबलांत पळया, एक ओपार न्ही जावन जाल्लें पळया. जॉन 12 12 तातूंत एक तोन पळया वाशा. हांगासर आमकां निदर्शन आसा खंयचे आत्म्यांत आनी खंयचे कुडींत ओंपता या लुंवता. पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतानियाक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतलो. थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली, लाजर जेजू सांगता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो. तवळ मरयेन अर्दें लिटर भर अदीक मोलाचें आपट्ट जटमांसी सुगंध तेल हाडून जेजूच्या पांयांचेर ओतलें आनी आपल्या केंसांनी तें पुसलें. घर सगळें त्या तेलाच्या परमळान भरून गेलें. तवळ जेजूच्या शिसामदलो एकलो इस्करियोत जुदास उपरांत ताका विक्रीत करचेक आसलो तो म्हणालो, हें परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळेलो दोडो दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो. हां, ओके, परतून वयर या. 5 खंयचें तेल जावन आसलें तें परमळीक तेल. 5च्या वयर या, 5च्या वयर. चवथें ओके. तिसरें सॉरी. आं, कालें आसा तवळ मरयेन कालें केलें थंयसर अर्दें लिटर भर कितलें म्हणटा अदीक मोलादीक. परतून 2 वर्सां. एक खाली मोलादीक म्हणून ना, अदीक मोलादीक. अदीक मोलादीक म्हणटाना पोर सांगलें न्ही, खंय मनी काणाचे ल्हानसो गुणो पडल्यार कालें करतात. घरांत खंय पडलो कालें करतात. आं, सोडटात गे ते ल्हानशें आबा. आं,
काय जावंक तेले कितले वस्तू ओडले पुरा काय पुरा आमगेर फ्रिज पाड जाला आनी मिक्सी पाड जाला हें काय ल्हान जाल्यार व्हडले विशय गी सोडटात गी मेळटा मुशेरी सोडिनात कोण आयल्यारी भुरगीं इस्कलातून आयल्यारी आडयेच्या म्हाका बेड्डाच्या आडयेक वचोंक जायना गो आतांची पयलेची 4 फिटाचे माणसो आहलो आतां 6 फिटाचो कोण धरलो आडयेक वचोन इल्लेशे सोदून काले सारून घाल लायट मनी घाल गो आनी पळोवन हाड गो म्हणनात गी ताका मेळना जाल्यार णव मणी येता कामात आनी त्या दळा मणी राखून रावतात खेदाळे येपटी हो गुनो सोदून काडचो म्हणून वय गी तर हांगा तेंच अदीक मोलादीक म्हणटा ताचे की व्हरता मोलादीक खंयचें तें तेल अपुट्टू जटमामची सुगंध तेल हाडन कोणाच्या पांयांचेर वतलें जेजूच्या पांयांचेर वतलें म्हळ्यार थंयसर तेणे तेलाक मोल बांदलें गी ह्या जेजूचो मोग तिणें तो नियाळ केलो ह्या आटापलो ताका तेलाचेर तिका मोल आसलें तेलाचेर तिचें मोन आसलें की गमन आसलें की ह्या जेजूचेर तिका मोग आसलो हां जेजूचेर ते कितलें मोलादीक तेल तिच्या त्या कर्णेक ते मोलादीक म्हूण तेलाक तिणें मोल बांदूना बट तिच्या जेजूक तिणें कालें केलें व्हरतें मोल बांदूना बट व्हरतो तो मोग आनी व्हरती करणी केली ताका मोल ना म्हूण दाखयलें जेजूक हांव कितें करता ताचे थंय हांवें खंयचेय मोलादीक म्हणून करूंक ना म्हजी म्हाकाच तिणें तिकाच कालें केलें ओपून दिलें आतां तिकाच ती ओपून दिवना जाल्यार तिचे भितर खंयचें आसतें आतां एक मनशान तिकाच आतां काली करूं ना तिणें कालती करूं ना काली करूं ना तिकाच तिणें ओपून दिवना जाल्यार ती कालें म्हणटी यब्बा हे मोलादीक तेल आंतले कापूस कांजून इल्लेशें लागयल्यार पावना आमच्या मती जाल्यार कालें तें सिसली बोर तेल आं त्या सिसली बोर तेल मोलादीक अदीक मोलादीक तेल आनी तांतलें आमी कालें करता येता जेजू आयल्यार या कोणी येता जाल्यार जर इल्लेशें आसा लास्ट इल्लेशें आसा म्हण दितालो उरलें कालें करता जाल्यार थंयच दवरता आसल्या पूण तिणें कालें केलें आसलें सगळें दिलें तिणें थंयसर ती वस्त कितली मोलादीक म्हळ्यार ती इवन खंयतान आयली जाता आमची तेल खंयतान येता चडटा जावन तेल आकाशार गी रुखांनी फुलांनी या फळांनी तर तें फळ पळय गी तें रुखांतून आयिल्लें फळ कोणें रचलेलें देवान रचलेलें तर आतां देवान रचलेलें तेल आतां तें सयत कालें करता ताच्या पांयांक म्हळ्यार हांवूय ह्या मनशाक ह्या म्हाका रचलेल्या मनशाक थंय हांवूय कांय व्हरतें न्ही म्हाका मोलूच ना म्हूण दाखयता कित्याक थंयसर रचणाराक मात्र खालें आसलें तो पदवी ती महिमा दिवंक सादी आसली दुसरें खंयच्यानच थंयसर त्या महिमा कांजोवंक साद नासलें तें तेल सयत ताच्या पांयां तळा हांव सयत तुका उबें रावन या म्हाका मोल बांदूंक हांव योग्य न्ही बट तें तुज्या पांयां तळा तुज आसूंक केदें की योग्य सो त्या तेलाक सयत ताचें मोल बांदूंक योग्य नासलें पूण तें त्या स्त्रियेन त्या तेलाक मोल बांदूना जेजू थंय वर्ती करणी गेली पूण कोण मोल बांदता पळया शिकल्या तवळ जेजूच्या शिसा मदलो एकलो इस्करियोत जुदास उपरांत ताका विक्रेत करचेक आसलो तो म्हणालो हे बरमोळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक कित्या दिवंक नजो हां कितल्याक विकून 300 देनारांक त्या टायमार 300 देनार म्हळ्यार कितले कॉस्टली आसात ते तेल त्या टायमार 300 देनार म्हळ्यार बायबलांत इवन भांगाराचे वॅल्यू उलयना इवन हाचे डायमंडाचे वॅल्यू उलयना बट हांगा 300 देनाराचें तेल म्हळ्यार त्या टायमार कितले वॅल्युएबल त्या तेलाक ताका गोत्त आसा ताची वॅल्यू ताची रेट गोत्त आसा देखून कालें म्हणटा 300 देनारां विकून मेळ्ळलो दुडू कित्याक दुर्बळ्यांक दिवंक नजो आसलो ओके उपरांत तो सोर देखून ताणें अशें म्हळें शिवाय ताका दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलो म्हणून न्ही आपणा स्वाधीन आसल्या दुडवाचे चिरयेंत गल्लें सोन काडची ताका संवय आसली पूण जेजू म्हणाल हांगा वयर या काल्या तो काल्याक म्हणटा तशें ताच्या भितर कालें आसलें
जेजूचो मोग आसलो की वस्तूंच्या वयर वस्तूंच्या वयर. जो कोणा कडेन वस्तूंच्या वयर मोग आसा ताका 100% खंयच्याच्या वयर मोग ना, जेजूच्या वयर मोग ना. आनी थंयसर तो वस्तूक मोल बांदता आनी वस्तू कालें करता, दुर्बळ्यांचें कालें करता म्हणटा, पोट भरता दुर्बळ्यांक तें जिनी म्हूण दाखयता. एक्चुली दुर्बळ्यां खातीर कोण आयिल्लो? जेजू आयिल्लो. पूण तो जेजूक तांकां दिवच्या दाखोवच्या बदलाक तो म्हणटा आळे येन तांचें पोट भरयता, आंतून तावन तांकां कालें दिता, सुटका जाता, आंतून तावन तांकां बरें जाता. देखून ही वस्तू जेजूच्या की वर्ती, ही वस्तू जेजूच्या की वर्ती, ही वस्तू जेजूच्या की मोलादीक. मस्त पटी आमच्या जिवितांत थोडे पटी भोगतात न्ही, खालें मुझे वस्तूय मोलादीक, मुझे जॉबय मोलादीक, मुझे बिजनेसय मोलादीक. कितें जालां? फस्ट कितेंय ना जाल्यार आतां हांगा पळया, दोगांय आसात. ही एक मोरी, तिणें गेल्ली करणी आनी जुदासान. कोण हांगा आत्म्यांत आसा आनी कोण हांगा कुडींत आसा? जुदास कुडींतच चिंता. खंयचें? ताच्या खंयचे ह्या इंद्रियान सांगता की, इंद्रिया सांगतात न्ही ताका, आखो खंडापटे मोल आसा, हें भारी मोलादीक. तो कोणा कोट्टो आसा? सांगाता जेजू कोट्टूच ना गी. इवन जेजूच्या सांगाता आसल्यार ताचें मन खंय आसा? दुडवाचेर. म्हळ्यार कुडीच्या ओडण्याच्या वयर आसा की ह्या आत्मीक संगतीच्या वयर आसा? कुडीच्या ओडण्याच्या वयर. ह्या कुडींत कितें देखून जें कितें कुडींत वमता तें कालें करता, कुसोड्याचेंत फळ काडटा. आतां अरयेक पटीन चलता आसतना तो कॅल्कुलेट करतालो, अरयेका एरियान कॅल्कुलेट करतालो. आनी आतां तो जेजूच्या सांगाता कित्याक आसलेलो? आतां जेजूच्या सांगाता कित्याक आसलेलो? जेजूच्या मोगान गी जेजू तूं आसल्यार म्हजें पोट भरता, म्हाका पयशे मेळटात, म्हाका बिजनेस करयेत, म्हाका आस्त करयेत, म्हाका बदीक करयेत, आनी कालें म्हाका हॉलां करयेत, कालें करयेत म्हणून ह्या बिजनेस करयेत, आंगड्यो घालयत ताका म्हणून गी जेजूच्या सांगाता आसून. हांव जेजूच्या सांगाता आसून बायलो संवसारी चिंतूंक जाता, आनी हांव जेजूच्या सांगाता आसून बायलें कितलेंय मोलादीक म्हणलें तें कांयच न्ही. जेजू सगळें तुज्या पांयांच्या थळा आसा. म्हळ्यार हांव जेजू सांगाता आसा तें म्हज्या पांयांच्या थळा आसा. म्हळ्यार खंयचेंय पाड म्हूण सांगिना, बिजनेस पाड न्ही, जॉब पाड न्ही, म्हजे कडेन जागो आसचो पाड न्ही. पूण म्हजें गामान म्हाका तांतू तावन पोट भरता, तांतू तावन म्हाका पुरा येता. हांव जेजू लागीं आसा, पूण म्हाका दिसता तेंच म्हजें पोट भरो न्ही, तेंच म्हजें सगळें, तेंच म्हज्या भुरग्यांक शिकाप दिता, तेंच म्हज्या भुरग्यांक तें व्हड व्हड जॉबा पावयता, आनी तेंच म्हज्या घरांत सगळें हाडटा म्हणून म्हजें खंय फोकस ह्या गामान थंय आसा. जर तर हांव जेजू शिन्ना, ह्या जेजूचो मोग करता म्हूण सांगल्यार म्हज्यो कोरण्यो खंयच्यो जावन आसात? कुडींतले कुसोडाय काडचे फळाच्यो. म्हळ्यार कुडींत हांव वमतां, आतां म्हाका कुडीच्यो कुसोडाच्यो फळां येतात. सो हांगासर आमी मॅक्झिमम थंयसर कालें म्हणटा तें कळटा आमकां, तातूंत स्वत आमकां कळटा कोण कुडींत वमतालो आनी कोण आत्म्यांत वमताली. थंयसर उपरांत पळया सकयल. पूण जेजू म्हणालो, तिका तिचे इतल्या सोडा, म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण ती दवरून घेवन दी. ओके. सो थंयसर तिणें जेजू खातीर मोल बांदूंक जायनातलें. म्हळ्यार तिणें कितें करणी केली, त्या करणेक जुदास मोल बांदता, पण तिणें तिका त्या करणेक या त्या तेलाक मोलूच बांदना. कित्याक मुजे थंय आसा तोका केदींकच मोल बांदूंक सादिसना. कित्याक तसो त्या वस्तूंचो क्रिएटर, तसो मुजोय कालें जावन आसा. क्रिएटर म्हणजे कूड मात ताणें क्रिएट केल्लो, तसोच स्वास म्हळ्यार देवाचो, ताच्या बापाचोच तो स्वास ताणें बापान आमच्या खातीर फुंकलो जावन आसा. म्हळ्यार आमी कोण जावन आसा ताचींच भुरगीं. तर आमकां संवसाराच्या वस्तूक मोल बांदूंक जाता की
ह्या जेजू थंय आसचो तो मोगूच व्हडलो जावन आसा, शाश्वत जावन आसा. जेजूच्या मोगांत आसतो तो तेंत व्हड आमकां एक काले म्हणटात ताच्या की बांदूंक जायनातलें तसलें तें एक फ्री गिफ्ट. तांतूं आमकां मोल बांदूंकूच जायना. बट आमी संवसाराच्या रितीन पळयल्यार हर एकाक मोल बांदून इवन आमी आमचे जॉब या आमचे बिजनेस आसा जाल्यार आमी जेजूच्या राजांत आमी मोल बांदता गिना. आमी घालतना मोल बांदून सकय मोल बांदता, हांगा मोल बांदता. आतां जेजूच्या आतां आमकां सगळें आमकां रसलां कोणें? देवान. आमकां आतां विंगड पयस जाल्ल्या देवातान पयस जाल्ल्या वय गे देवातान पयस जाल्ल्यांक लागीं हाडलां कोणें? जेजून. तर आतां आमकां जेजून करूंक कोणाय तेणी सादिनातली कर न्ही आमचे खातीर ताणें कुर्सार केल्या वय गे. कुर्सार केल्या उपरांत कोण ताका वळखता, कोण सोमीच जेजूच म्हजो सोमी देव आनी सोडून धर म्हूण कोण ताका वळखता ताका तोंडान उसारता आनी काळजान पाती येता म्हण वळखता म्हण तशें सांगिचें पडटा. सो ताका बॉक्स इको तो ताका काय जाता ताका पुनर जिवीत मेळटा आनी तो परतून कोणाचो भुरगो जाता? देवाचो भुरगो जाता. देवाच्या भुरगो म्हळ्यार कलेमणी उणेपण आसा गे. देवा कलेमणी उणेपण आसा गे. देवाच्या जिवितांत खंय मुने उणेपण सृश्टी जाल्लें दिसता गे खंय ना. सर्ग कोणाचो? देवाचो. तर ही भूंय कोणें रचल्ली? आनी इवन पाताळी कोणें रचल्लें? कोण? देवान. पूण पाताळ कोणाक रचलां? आमकां गे. ताच्या भुरग्यांक न्ही, सैतानाक म्हणून पाताळ रचलें. ताका सपरेट जागो. पूण सैतानाक सपरेट जागो दिला जाल्यार आज हो संवसार कोणें दिला? आमी दिला वय गे. आमच्या हातान करतो ना आजय आमची थोडी कर्तवांनी ह्या संवसारान आणखी ह्या संवसारान पृथ्वीचेर देव सांगता पृथ्वी मनशाच्या तब्येन दिला. सर्ग देवा कडेन आसा पूण पृथ्वी मनशाच्या तब्येन दिला. तर ह्या पृथ्वेंत कालय जाता जाल्यार ताका कारण कोण? सैतान गे देव गे. मुनीसच कारण. कित्याक मनशाच्या ताबेन ताणें सगळें सर्गींचें पोजूत ताणें दिलां. सर्गींचें दायजच ताणें आमकां दिलां आनी आमकां सर्गींचें दायज हाडूंक खंय म्हणी मिनत काडची. कोरें पिक्कास कांजोन या जेसीबी उस्तिल्ल्या बरी मिनत काडची गे ना. सिंपल ताची उतरां पातयेवन काळजांतान पातयेवन तोंडांतान उलोवंक. म्हणजे बिलिवींग सिस्टम हांगाची चेंज केल्यार बरो. म्हणजे मोन थंय चेंज केल्यार बरो. आनी हांव कितलीं उतरां उलयतां ती उतरां खंयची जावन आसात? म्हज्याच बापाची उतरां जावन आसात. जेजू क्रिस्ता द्वारे तें आमकां सगळें केल्लें. सो सगळीं तीं उतरां आतां म्हाका काय करतात? इवन ह्या संवसारान म्हजी जिवीत ही जावन आसा ती उतरां म्हजो जीव जावन आसा. इवन तितलेंच न्ही हांगा कितें उणेपण आसा जावं दी मनशांत जावं दी ह्या संवसारान कितेंय उणेपण आसा ती सृश्टी करूंक सगळें पुनर ताचो अधिकार पदवी कोणाक दिल्या? आमच्याच हातांत दिल्या. ती आमी समजोवच्या बदलाक आमी आमकांच खंयचें घालता? शिराप घालता. खंयच्या रितीचें? म्हाका सैतानान अशें केलां, म्हाका सैतान तशें करता, म्हाका अशी आलोचना जातात, म्हाका आनी खंयचे सुसायड थॉट्स येतात आनी म्हाका कालेंगी आतां बांयकुड्याम जाता या आनी कालें प्रॉब्लेम जाता, अशें जाता तशें जाता. पूण सगळ्याक सोल्युशन ताणें आत्म्यांत. जो कोण आत्म्यांत चलता ताका कालें आसा म्हूण सांगलें वडल. सस्नीक जिविताचें पीक लुंवता. कोण कुडींत चलता ताचे थंय कुडींत कुसोड्याचें पीक काडटा. जो कोण हांगासर थंयसर कुडींत कालें काडटालो तो कुसोड्याचें पीक काडनासलो. कितें करतालो? आतां जेजूक ऑलरेडी गोत्ता आसा देखून ताका कालें दिलां. जेजूचें कंपनीचें अकावंट कोणा कडेन आसलें? जुदास आसोवे. आतां कंपनीच्या अकावंटान कालें करतालो इल्ले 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 बॉक्स पळया बॉक्स प्रेज गो सावंड इको. सो थंयसर जुदास कालें करतालो थंयसर लोलो काडटालो. सुरची सोय आसली. तितलेंच न्ही ताका आनी खंयी कालें खंयचे शेतां पळोवतना सगळे वाटेर येतना जेजू कोट्टू
हांवें हें शेतकान गेल्यार बरें आसता, तें म्हाका आसल्यार बारी बरें आहलें, हें म्हजें जाल्यार बारी बरें आहलें. खंय आसा पूर आलोचना खंय आसात? बायलेन काळी जेजू कशीन आसा की जेजूच्या भायर आसा? संवसारीक रितीन. मस्त बटी आमी जेजू कशीन आसा, आमचे काळीज भायर आसा की जेजू कशीन आसा? थोडे बटी कितले बटी ताका बरें जॉब मेळ्ळें न्ही. म्हज्या पुताक आतां पळय खंयचे शिकल्ले मनीसार न्ही रे ताचे कडेन. कोणाची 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 वळख करन तो कसो गेल्लो खंय, खंयचे शिकल्ले खंय, कशें थंय पावलो खंय, खंयचे रितीर पावलो खंय, पाड न्ही. बट म्हजें गमान ताचे वयर फोकसच ताचे वयर. इवन मस्तू जाणांचे हांवें पळयलां, कोण हांगा आयली रितीरेक आनी इवन आसा ती जावंकूच जायना म्हणलें तसली पुरा खंयच्या खंयच्या जिविताचे व्हडल्या व्हडल्या स्टेपांनी पावल्या, खंय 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 पावल्या. मुखार तुमकां सांगता ताच्या विशयांत हांगा. सो पळया, गलेशियन्स 3:3 काडया आमी. तितलेय तुमी पिशी जाल्यात काय? आत्मीक तरान आराम केल्लें तें रक्त मासान संपन करूंक तुमी सोदतात. कालें करतात आमी सुरवेक काही येना, खंडा पटे जायना, माथ्यार बार, येणें तावन धांवता तेणें तावन धांवता, काही येना, मुज्यान सादीस ना. आनी हांगा येवन बरें जातात, जॉब मेळना, डिप्रेशन, भुरग्यांक डिप्रेशन शिकल्या मागीर जॉब ना जॉब ना जॉब ना. या गो एपटी रेतीरेक या गो, यार एपटी रेतीरेक या. रेतीरेक आयली, आयल्या उपरांत कालें जालें, ब्लेसिंग्स एक्टिवेट जाले, मेळ्ळे न्ही, ऑलरेडी आसा भितर. आतां कळ्ळें ताचे भितर आसा. खंय तो देवाच्या उतराक आयलो, 4 देवाचे उतरां रिपीट केले, इल्लेशे दीस एक्टिवेट जाले. आतां जॉब मेळ्ळें जॉब मेळ्ळें जॉब मेळ्ळें, बिजनेस मेळ्ळें, जालें. आतां जाता संवसाराच्या रितीचें काल जाता. आशा येता. इवन पाड न्ही, जॉब मेळ्ळेंय पाड न्ही, बिजनेस जालेंय पाड न्ही, पूण हांव आतां खंयच्याक म्हजें फोकस शिफ्ट केलां? संवसारी वस्तूचे. तो आतां प्लॅन घालता कशें, 1 लाख सांबाळ आसा जाल्यार 50 लाखांचे एक घर बांदिचे. पयलींत 6 लाखय मेळटा म्हूण रेडी करता बड्डीक, खंय मेळटा इंट्रस्ट. आतां बँकाक काय ना, 1 लाख सांबाळ आसा जाल्यार रेडी आसात बँकां दिवंक. ताच्या मागीर म्हजे काजार अशंत जायचे, ताच्या उपरांत म्हजी भुरगीं अशंत आसाची. बायल बायल भुरग्यांच्या पयलें बायल जाय न्ही, बायल अशंत आसाची, तंत जायचे म्हाका. भुरगीं अशंत जायचे. चेडवाक जाल्यार म्हजो घोव असोच जायचे. पुरो खंयचे चिंताप? संवसारीक रितीचे. पूण देवान ऑलरेडी ताका करून दवरला की ना. म्हज्या जिवितांत सत्य सांगता, म्हज्या जिवितांत हांवें म्हाका खंयचेय सोद केदां पयलें न्ही, पयलेंची जिवीत ऑलरेडी पोर पुरलां हांगा, पयलें पुरलां. तुमचे कडेन पोर सांगलें न्ही, ते पोर सांगतना ताच्या पयलें पूर्ण जालां. पयलेंचें जिवीत कांय ना. आतां डेंजील तो पयलें काल बोटली गंजन बसतलो, पियेतलो आनी काल गम्मत मारतलो, मजा मारतलो. तो म्हूण कोणीय सांगल्यार रे कोण तो, ताका पूर्ण आडांबरां कुंभ जाल्यान. खंय पोंड इज्रायलांत आसा, सगळ्यांचे पोंड आतां इज्रायलांत आसात. सो आतांचो नवो सगळो देवाच्या खंयच्यांत आसा? मोगांत आसा. आनी देवाच्या स्वभाव असो जावन आसा. सो देवाच्या स्वभाव असो म्हळ्यार आतां म्हणजे थिंकींग देवाच्या स्वभावाचे, देवाच्या रितीचें जायचे की. देवाच्या रितीचें जायचें जाल्यार ताकाय देवाच्या रितीचेंच मोन दिलां गी. आमकां ताचें क्रिस्ताचें मोन दिलां म्हणटा. आमचें क्रिस्ताचें मोन, जें कितें क्रिस्ताचें मोन सांगता तेंच पक्का परफेक्ट. सो पळया आमी लूक 6:38 काडया. 6:38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले, बरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतेले. हेरांचे कान घेया, दिया हेरांचे कान घेया. हेरांचे कान गेल्यार मात्र दांबून जेपून हालोवन बसून खंय जाता, लेसांत पडटा. हेरांक दिल्यार पडटा. हेरांचे कान गेल्यार मात्र हेरांचेर आक्रमण करा, हेरांचेर केजी दाग्या केज घाला, सांगू ना गे.
त्या मात्र न्ही मुजें जाता दुसऱ्यांचे जाता ताचे जाता मुजें जाता ते केदळा हांवें आनेकल्याचें खाण गेल्यार मात्र तें मुजें जाता वय मू हेरांक दिया कोण पाटी दिता पळय हांगा कोण दिता पळय हेरांक दिया दिया आनी तुमकांय दितेले कशें बरत्या मापान आं दामून हालोवन आनी बरोवन ओम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतेले बायबलान तेंचे वर्ड्स पुरा ओट्टू केल्यार दामून जेपून हालोवन बसोवन बरोवन ओमतोन तुमच्या लेसान घालतले 7चे 70 पाटी काउंट करूंक जायना आतां हांगासर हे मॅस कोणाचें जावन आसा आतां हे किंगडमाचे सर्गींचे बापाचे मॅस आमच्या किंगडमाचे बापाचे मॅस आतां टिचर इस्काला गेल्यात म्हण तुमी टिचर इस्काला गेल्यात मग तुमकां आतां तुमच्या हातान 10 रुपये आसात 10 रुपयान तुमी 7 रुपये काडटात आनी एकल्या दितात कितले उरले 3 रुपये उरले 10 रुपयांतले 7 रुपये काडल्यार 3 रुपये उरले हे खंयचे मॅस आं टिचरीन मारन सोमा येनातल्याक वयल्या वयर काण धरन कुट्यो घालून 3 अरे पळय तुज्या हातान 3 उरल्यात म्हणून कुट्यो घालून शिकयल्ले आतां कुटयांचो उडास येता देखून काळें जालां 3 रुपये आसात पूण हांगा दामून जेपोवन हालोवन बसोवन बरोवन ओमतोच्या मापान म्हळ्यार 10 रुपयांतले 7 काडल्यार खंयचे हांगाचे संवसाराचे लेख काले म्हणटा 3 रुपये पूण हांगा काले म्हणटा 700 रुपये परतुनी कितले गी 700 मल्टिप्लाय कितले पटी म्हणून सांगूंक ना आमी घाल्ले ते कोणाच्या अकाउंटांत आसा SBI गी सिंडिकेटान गी युनियनान गी आमी घाल्ले आमच्या केदींकच उणे म्हूण नातले भ्रश्टाचार नातले थंयसर खंयच्या एरियांत मोच कंजन वयली प्लॅनार तें प्लॅनार म्हणून सांगिनातले त्या बँकांतले म्हळ्यार आमच्या बापाच्या सिरगींच्या बँकांत आमी डेपॉझीट करते आसा हें तुमकां कळीत आसाचें केवल एक वर्ड ताणें रिलीज केलो सगळी पृथ्वी जाली एक वर्ड रिलीज केलो सगळी प्राणियां जाली एक वर्ड ताणें रिलीज केलो सुकणीं जाली एक वर्ड रिलीज केलो रूख जाले तितल्यानसनी त्या रुखांनी फळ ताचे भितर बी आनी एक बियांत सगळें फॉरेस्ट करचें तितली सकत ताणें घालून दवरल्या इवन आमकांय कळीत आसाचें इवन आमचे भितरय ताणें फळ म्हळ्यार मुखली संतत येवचे बरी तेंय ताणें करून दवरल्या कोणी आमी केलां गी सादी ना हे आमकां चिंताप ना भाव भयणो आज आमी हातूंत शिरकोवन पडल्या सैतान एका एरियांत हेरांक दिया आतां हांव काल करता काली हांगासर दिवचें म्हळ्यार म्हजें आतां खंय म्हज्या अकाउंटांत आसा तें मात्र न्ही हांव आतां मोग दितां मोग काल येता मोग गळू येता गळू म्हळ्यार कळटा गी हां मस्तू कोंकणींत गळू ना कन्नडान मात गळू आसा इंग्लिशांत ती ना लावज म्हूण येता लावज म्हळ्यार ताका मिनींग बरोवन ओमतोचें येतलें सो ES सगळ्याक ऍड करूंक जायना तें सो आतां हांव आनी एकल्याक वचोन गाळी दिता कालें येता इल्ल्योश्यो येतात गी आज गेल्ली एक फाल्यां कोणा तावणू थंय तावणी येता थंय तावणी येता थंय तावणी येता आज हांव केज घालता आनी एकल्याचेर फाल्यां कालें जाता आनी एकलो फाल्यां तोय येता वोय येता तोय येता सीड कोणें घाल्ली आं हांव आतां म्हणटा ती खंयची गी पाड एक शब्द डा म्हणून वायट शब्द उलयता तें जाल्यार काल जाता थंय तावणू बरें येता मू हें ना गे इल्लें सडत ते येता एकले येता न्ही आज हांगा ताच्या जाग्यार केज घाली ताची 4 जाण भाऊ आनी पळयतना तांकां 60 वर्सां जालां तांकां पूत जावन नात्रां जाल्यांत नात्रां पंतुरां अंतुरां पुरा आयलीं आमी आपयता आमचे भितर काले करता आपयता आमी बी घालता वायट आनी खंयचे काडटा आमी फळ वायट कोण कुडींत ओमता कालें करता तो कुडीचे कुसोडायचे काडटा एक दीस समाधान ना
एक दीस खंयचेय ना, खंयच्याय रितीर ताका इराराय आनी मागीर लास्ट कालें जाता आमकां आनी खंयच्यो पिडा. नॉर्मल कुडियेळांत एक पिडा, सादी पिडा सगळ्यांनी गेल्यार डिप्रेशन नांगी. कुडियेळांत आसलें इतलें आमचो ऑलिन ब्रदर नागेंद्र गौड ऑलिन ब्रदर म्हणटा, नागेंद्र ब्रदर म्हणटा, म्हज्या 20 वर्सांच्या जिविताच्या मिनिस्ट्रींत कोडयाळ फस्ट आयिल्लो तो 2 वर्सां पयलें, 2-2.5 वर्सां पयलें. 20 वर्सां म्हळ्यार डिप्रेशन पुराय कोडयाळची येतात. डिप्रेशन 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 म्हणटा. आकात हें आयकोन हे डिप्रेशनचें दोन ह्या डिप्रेशनाच्या वर्डाचें मिनिंगूच मेळना. डिप्रेशन म्हळ्यार खालें. मागीर लास्टाक विचारलें डिप्रेशन म्हळ्यार खालें. डिप्रेशन म्हळ्यार ती एक मानसीक समस्या साहेबा. म्हळ्यार चिंतून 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 आतां चिंचे जनरेटर स्टार्ट केला पळय तो रावंकूच तायकाना. तेंच डिप्रेशन. ताच्या मागीर ताका समजलें. ताका सगळ्यांनी ताणें मिनिस्ट्री केल्या की बेंगळूर थंय हांगा तेणें पुरा वचोन तो शब्दूच आयकूना गे. कोडयाळ आयल्यार पुराय एंत खंय मानसीक समस्या, डिप्रेशन आनी काल न्हीद पडना, भिरांत एंत खंय. ताणें आयकलें तो फस्ट कोडयाळान खंय. तो आमचे कडेन सांगता फस्ट तो नाल्ला तांचे कडेन विचारूंक म्हाका लज मुशेर दिसता. तुमी जाल्यार म्हजे भितरले तेणे म्हणून देखून डिप्रेशन म्हळ्यार खालें म्हण विचारता. तली परिस्थिती आमच्यांक डिप्रेशन म्हळ्यार घरा आनीकले भुरगे जाल मारल्या बरी. पयल्यान ती विचारता तुका डिप्रेशन आसा, तुका डिप्रेशन आसा ना खंय फॅमिली डॉक्टर आसा न्ही ते जायत ना जाल्यार खंय कावन्सिलिंगा व्हरतात. कावन्सिलिंगा सही बरोवन सांगता तुज्या भुरग्याक तो शिकना, ताका शिकोवंक जायना खंय, ताका बूक पळयतना जायना खंय म्हणून ताका डिप्रेशन वच तो डॉक्टर आसा वच चीट बरोवन दिता. आमचेच कावन्सिलिंग करचे मनीस आमचे देवाच्या उतरांत जाल्ले पुराय की आज भुरग्यांक पुराय की डिप्रेशन अंत आनी पुराय हॉस्पिटलांत कहली परिस्थिती पळय. हांगा मस्त जाण आयल्यांत आमकां डिप्रेशन म्हळां दुखून आमी वखद हाडूंक गेल्या. ताच्या ते दीस जावन आमकां मांडो सकयल केल्लो वयर उखलूंक जायना आनीकल्यान मांडो केंसांक धरून वयर उखलचे तितल्यो गुळयो घालून दिता. कालें घर सकाळीं उठ्ठाना न्हिदी आम जाता, राती न्हिदतानाय न्हिदी आम जाता, सगळे दीस न्हिद्या. कामां वचोंकूच जायना. कामाडे गेल्ल्याक ताणें न्हिदल्याक ताणें धनिया व्हेल्लो ताणेंच मांडो वयर करून काल न्हिदताय म्हळ्यार म्हाका न्हीद येता म्हणाल देखून वच घरात वच न्हिदे म्हळें. हें आमची परिस्थिती. सो आमी कालें केलां घर कांजेला म्हळ्यार कळीत नासतना समजूनी नासतना असले परिस्थित्यो आमी आपयल्यात. असल्यो परिस्थिती कित्याक आमकां देवाच्या तरेचो स्वभाव देवाचें सगळें टोटली दिलां. आमकां उलोवंक मिनत काडूंक न्ही भाव भयण, काही मिनत काडूंक ना. आमकां उलोवंक आमचे आमी कितलीं जाणां आमच्या जिविताच्या वयर डिक्लेअर करता बसावनी उलयता हांव समृद्धी जालां, हांव जैतेवन जालां, म्हज्या घरान पीक बरोवन ओमता, म्हाका जॉब बरें जॉब मेळ्ळां. हांव पयल्यान तुका डिक्लेअर करता. फस्टाक डिक्लेअर केलें जाल्यार मागीर सोदून वचोंक आसा गी. हांव म्हजे ल्हानशा भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक डे 1 हांव स्टार्ट करता डिक्लेअर करूंक. ती डिक्लेअर करता ऑटोमॅटिकली पुरा एंजल्स येवन तांकां वाटो दाखयतात. आमी आज कालें करता आमच्याच मिनतीन चलता जाल्ल्यान ओके तुज्याच मिनतीन तूं कर. हांवें कालें करूंक जाता, जितून कालें करूंक जाता, देवान जाल्यार कालें करूंक जाता. आतां बी फस्ट आमच्या हातांत जाल्लें वय गे. आतां घरांत गादे आसल्यांक कोणाय गादे आसल्या तोट आसल्यांक फस्ट ते बी कालें करता, कालेट करून आमच्या हातांत दवरता. आतां ते बी वचून गाद्याक घालता. कोणाचें बी जाता? कोणाचें जाता ते गाद्याचें जाता. म्हळ्यार ताचे वयर म्हाका आतां हक्क ना. तें गाद्यांत आसल्यान आतां तातूंत एक सिस्टम गेल्या देवान ऑलरेडी. एक बी गेल्ले तें बी मरता परत तातूंत कालें जाता तातूंत परत 100 वांट्यान तातूंत फळ दिता आनी ते फळ खावन आमकां कालें जाता आमचें जिवीत सारच्या बरें जाता. ते केदाळा आमी आनी कडेन दिलां तें मुजे म्हणून हांव केदाळा चिंतीना. ह्या मुजे म्हणून केदाळा हांव काण घेना. तेन्ना तें कालें जाता मल्टिप्लाय जाता. बट आमचें कालें जालां म्हळ्यार आमी दिवचें तें मुजे नांव फस्ट पट्टेर येजें. येना जाल्यार नोटीस बोर्डार पळयतात काल येवना. आतां गाद्या गेल्लें जाल्यार मुजें जालें. आतां गाद्या गेल्लें जालें की बी मुजें जालें गी. आतां मुजें नांव सांगलें, मुजें नांव सांगिना जाल्यार हांव आयकूंक आयकना बिलकूल. आनी वचोन 4 जाणां कडेन हांवें ताका दिलें सायबा, थंय दिलें सायबा, अशें दिलें. थंय वचोन एक चेक बरोवन दिली. सांगलें आतां तें बी भायर ओंपलां गी या मुजेंत बी म्हूण दवरलां.
आतां मुजे बी म्हणून धरल्यार हांव कुडींत बरें फळ काडटा की कुडींत ओंपलां की ओतम्यान ओंपलां गाद्याक ओंपलां की मुजे भितर तो दवरलां मुजे भितर दवरलां आतां ओतम्यांत ओंपलां की मुजे भितर कुडींत ओंपलां आतां कुडींत ओंपलें जाल्यार कुडीचें फळ येता की आत्म्याचें फळ येता कुडीचें फळ येता कुडीचें फळ बरें की आत्म्याचें फळ बरें आं कुडीचें फळ खंयचें फळ काडटा आत्म्याचें फळ कालें काडटा सासनीक जिविताचें फळ काडटा म्हळ्यार बरोवन वोमतोच्या मापान खंयच्याय रिती उणें पडनातलें समाधानाचें संतोशाचें आनंदाचें जिविताचें भरलें भरलें हर एक फावटी भरलें काडटा तितली बांय ती उणें जायना त्या खंयच्या समारितान स्त्रियेक म्हणल्या वरी तुजें तोंड एक जर ओपता केदींच तुका ताणी लागची ना ती सुकची ना आमी जरी सुकयल्यात कश्यो कुडींत ओंपून आमकां फस्ट खंयसर खंय नांवां येतात थंय मात्र आमचें डोनेशनाक खालें चलता चक्क चलता सो हे समजनासतना सैतानान हर एका एरियांत ताची एक ल्हान पंचारां दवरल्यान हर एका एरियांत आमी चलतना पळय ल्हान पंचारां कांय ना चोर पंचार कळूंकूच कळना टुस्स गेल्लें ओ वारें घालून बाकी सदांय पंपा वचून वारें घालून बाकी तेंत वारें गेल्लें बाकी सो ही चोर पंचर्स हें भारी गरजेचें हांव कितें दिता हांव तेंच ताचें मल्टिप्लाय करून खावन घेता हांव जर तर मोग दिता खावन जाता मोगूच तूं म्हाका येता हांव जर तर पाड उतरांत दिता म्हाका काले येता पाड उतरांत दिता देखून हेरांक दिया दांबून जपून हालोवन बसून केवळ काल दिवचें म्हळ्यार हो हांवें गळ्यांतल्यान दिवचें तेंच म्हणून न्ही पळया आमी या मलाकी 3 टन्नाक या पळया ते मलाकी 3रो अध्याय 10वी ओळ पळया म्हज्या मंदिरांत खाण आसचे खातीर तुमचे पुर्ते दशमांश भंडाराक हाडा हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा आं कशी बरी खाले म्हणटा हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा सगळ्या बायबलांत एका मनशाक देवान दुसऱ्या विशयांत खंय म्हजी परीक्षा करा म्हणून सांगलें ना सगळ्या बायबलांत ना एकाच एका ताणें उतराक मात्र सांगलां ह्या परा म्हज्या मंदिराक हाडा आनी तुमचे मंदिराक हाडले जाल्यार दशमांश या तुमी कितें तुमचें म्हणून चिंतलां तें तुमचें न्ही तुमी केदां तें बी म्हणून घालतात न्ही ताका कालें म्हणटा परीक्षा करून पळया म्हणटा बट आमी परीक्षा ही करता की आमचीच परीक्षा आमी करते आसा आमचीच परीक्षेक आमकां घालते आसा कशें थंयसर जुदास कालें केलें जुदास जेजू सांगता आसल्यार कालें उणेंपण आसतें गी सासनीक जिवीत म्हळ्यार सगळें ताका जेजून पुरो दिल्लें की ताका अधिकार पुरो दिल्लो की सगळ्यांचे बरी पुरो दिल्लें सगळी चिरीत ताचे कडेन सडताले वय कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या बिजनसाचें अकावंटूच ताचे कडेन आसलें म्हळ्यार सगळ्यांचे सडत न्ही हां सो अकावंटूच ताचे कडेन आसलें तर आतां पळया ताचें मन पळया ताचे संवसारीक रितीचें म्हळ्यार कुडींत ओमचें तसलें जालें म्हळ्यार कूड कितें ताचें मन कितें सांगता कूड म्हळ्यार भायलें न्ही कितें म्हाका पंचायती हातूंत इन्क्लूड जालें तें अनेक फावटी टॉपीक हांव दिता तें दिवंक गेल्यार आतां व्हडलें जाता परतून सो कशें म्हजे पंचा इंद्रिया सांगतात तशेंच करूंक लागलो कशें आत्म्यान सांगता जेजून सांगता ताच्या प्रकार न्ही आतां कालें करता तें केल्ल्यान आतां ताचे भितर कोण घुसला सैतान आतां तो कोणाच्या ताब्यान गेला जेजू कालें करूंक जालें की इवन जेजून लास्टाक घे म्हजी कूड म्हूण सांगलें आनी म्हजे रागात म्हूण सांगलें त्या दळे म्हणटा ताचे भितर इगलो सैतानंत म्हूण इवन लास्टाच्या घडयेक रिपेंट जावंक ताका अधिकार हें आहलें कालें चान्स दिल्लें रिपेंट जालो गी रिपेंट ना ताच्या विशयान पर दिलें टॉक परतून दिना तुमकां युट्यूबांत आयकेत तें वय सो केदाळा तो हें जालो ताच्या विशयांत ताचें गमण ताचें फोकस ताचें सगळें हें खंयची ताची दृश्टी ध्यान सगळें ताचें संवसारीक रितीचें आसलें आतां ताच्या भितर कोणाक दिलो सैतानाक दिल्ल्या काणयोंक सैतानाक ताका ओपिल्ल्यान आतां सैतानान कालें केलो ताका नाश केलो आतां तेच शीस आशिल्लें तांकां कळीत ना जेजू कितें करता म्हणून पूण जेजू तो मोग आसलो ते खंयच्याय की लब जाल्ले
इवन लास्टाच्या घडये जेजू पुनर्जीवन पण जावच्या पहिले 3 दीस जाले उपरांत तो सुमार दीस मेळोना हांकां शिसांक मेळोना. इवन पेद्रू गोतू बसचो मनीस न्ही. इवन पेद्रू काले गेले हांव मसली धरूंक चलता. हांव मसली बागूया कोणाक आपयलें ताणें कोणाक आपोवना. तो मात चलता म्हणालो पळय कितलो बरो पळया कालाक दुसऱ्यांचे म्हाका नाका हांव चलता म्हणालो. ना ना आमी येता म्हणाले. सगळी दीस आनी रात मसली धरूंक ताणें जाळ देवेली धरली खंय ना. सुकाटे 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 सुकी बाई काल सांगले न्हू पोट्टू बाई मिनत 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 सगळी रात आल्ले बुरा. आतां तडीर तावन एक ताळो आयकता कितें तुमकां मसली मेळोना ना. काल घरा तुमची जाळां उज्याक देवया. जाळ उजव्याक देवेले जाळां देवना जाळ देवेले जाल्यार जेजूच्या उतराचेर तांणी पातयेनी दवरली गी. उतराचेर पातयेन दवरली. सुरवेक तांकां कोण म्हूण कळोना. त्या उतरांक कितें उतार आयला त्या उतराचेर पातयेनीर तांणी काल केलें जाळ गेली. पेद्रूक म्हण येते आसलें न्ही. आतां पयल्यांची व्हडलीं तारवां गी मोठी तारवां आहली गी. एक ल्हान अल्टाची धाकटी तोरवां दोनीर हांगा तावन सगळी रात हेणे सगळ्या वाठारार जाळी घालन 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 पुरो जाला. आतां हेणेच्यो जाळी काडून वयर दवरतात मात जाळां काडूनात तुमची जाळां त्या कुशीक देवया म्हणटा उजवा. आतां जाळां काडटना ताका पेद्रूक म्हण येते न्ही ओय काल तडीर आसा हांव 20 वर्सां दर्यांत मासली पाकचो हांव म्हाका गोत्ता आसा मुजे रडार ते न्ही हे रडार न्ही मुजे रडार म्हणटा मासली खंयच्यान धांवता खंय उडकाना घालता कशें वयर उडतात म्हाका कळीत आसा आका तडीर रावन काल कळीत आसा सांगे तेंगी. ते पयलें जालें पूण ताच्या उपरांत वय ताच्या उपरांत ताच्या उतराचेर ताणें कालें गेलें जाळ देवेली. ताणें मुळ्ळें गी तशें आत्तां म्हणल्या बरें हांवें सांगलें गी ताणें काल जाळ देवांचे वय काल उलयता दोनीच्या इस्लांतावन तिसल्यान गय सगळ्या दोनीच्या सरावंडिंगा अर्द किलोमिटराचेर जाळ उडयल्या. आतां हो इस्लांतावन तिसल्यान गेलो म्हळ्यार मसली मेळटा म्हणून आमी कालें करता आमी का तुवें काल सांगचें साहेबा देवाचें उतार हें दिता की तें दिता कावंकू दिता गी. मस्तू जाणांनी सांगचें तें कावंकू दिता गी पोट भरूंक दिता गी. आमींच गळाचें आनी आमींच करी जाय. मस्त पटी आयकलां आमींच गळा जाय आनी आमींच करी जाय. देवाचें उतार दवरचें तितलें मात्र दवरीचें सांगचें तितलें मात्र म्हणाचें. काल सकाळीं मागणें सांजेर मागणें 2 पावणां गी आयतारा 20 पावणां गी. आमी ट्रेडिशनां केल्यात ट्रेडिशन रिवाजो केल्यात. सो जेजूक आमी पळयतना रिवाजीच्या लेन्सांत पळयतें आसा. मुजीत तूं फिलोसॉफी केल्या फिलोसॉफी म्हळ्यार कालें मुजेत तूं ओन सेट ऑफ वॅल्यूज हांगा वॅल्यू घाल्या एक अशें एक आयतार एक मिसाक गेल्यार मात्र जालें सकाळीं आनी सांजेर मागणें म्हळ्यार मात्र जालें. ह्या आनी एकल्याची फिलोसॉफी आमी काणयो न्हू तेंच आमचें चिंतलां. देवाचें उतार सांगता म्हणजे उतारच तुमकां जिवीत मुझे उतारच तुमकां सक्सेस मुझे उतारच तुमकां नंदन मुझे उतारच जीव म्हणटा जीव. कोणा कडेन देवाचें उतार ना ताचे कडेन जीव सुना. खंयचो जीव हे न्ही कुडी कांजो न्हू हो जीव न्ही प्राण न्ही. जीव म्हळ्यार देवातून ती एबंडन्सी दिला तें सगळें ताणें देव गॉड कायंड ऑफ काले म्हणटात फ्रूट काडूंक ताणें तो अधिकार पदवी दिल्या. दी रायटियसनेस ऑफ गॉड देवाच्या रितीचें. हर एक हांवें तें कशें पातयेवच्यानी काडचें उलोवच्यानी काडचें. तरी की आतां आमी कालें आमी ट्रेंड जाता म्हणशेरी हांगा सैतान सोडिना इजी ना. ह्या मण्णाची चिंतना म्हजी सोडिना इजी ना. ओडटा धरन नाका नाका तुजें न्ही तें तुका न्ही तें कोणाक कोत्ता की वयर पिचींग करचे 4 ब्रदर आनी पयलें मारी मगदलीन आनी परत धांवताले पळय तांचे बरी एक 4 स्त्री तांकां मात्र दुसऱ्यांक कोण्णय की न्ही तें. आमी काल आमकां तें काम करना आमचे भितर तें काम करिना. तें काम करचें तांचे भितर मात्र तांकां देवान स्पेशली आतां टच म्हूण करून धाडला. सो तांकां टच जाला आमकां कितले पटी थंय वयर तान बॉम्ब मारल्यार टच म्हळ्यार टच जाता येतना तें तांकां मात्र जाला. सगळें की देवान आमचे की सडीत हांगा कोण आसात पळय आमचे की सडीत भायर देवाच्या राजाचे निज सेवा करून तांच्या जिवितान इतले एबंडन्सी काडले आमी पळयल्यान. भुरगीं पुरा कशीं आसात गोता कितले बऱ्या जॉबान गेल्यार थंय सोडिनात. उतरांनी आसा तांकांय उतार दिवचे थंय तांकां उतार मेळचे. आयतारा चलतना आनी एकल्याक मेळून उतार दितात. टेस्टमनी सांगतात.
काही गोत्तू ना चड शिकप ना आवय बापायक हांगा येताना पळयताना कांय शिकप ना आमी चिंती जेगी आमी थोडे फावटी मनांत कॅल्कुलेट करता हो ती कांय करची ना पळयताना तिणेंत चड काम करचें किंगडमान. सो कोणाकी कॅल्कुलेट करूंक जायना किंगडमान. कोणी एकलो मनीस आमी आमच्या मेजरमेंटान निमाणो दिसता जाल्यार निमाणोन सुपयलो जातलो. देवान तशें रचलां. आमच्या मनांत आमी मस्तू तरेचे काले म्हणटा एक्टीव आसा जाल्यार बारी म्हणजे मन काम करता जाल्यार तें मन संवसारीक रितीन काम करता. तें एक्सेप्ट करूंक सोडना. आतांत कितें आत्म्यांत आसा पळय तें तो काणयोंक सोडिना. ताचें मन भयंकर उलयता. कित्याक कोता की ताच्या मनाच्या द्वारे तो भयंकर ताणें सक्सेस पळयला. सो ट्रेंड जाला तातूंत त्यात सक्सेसान देखून आत्म्याचे तो रिसीव करूंक रेडी नात. सो आमकां देवाक अर्घ म्हणा जाय. ते ताणें आमकां फोव केला. कालें करतात कालें म्हणटा म्हजी तुमी परीक्षा करा उपरांत वाचया. आनी हांव तुमचे पासून मळबाची दारां उगडून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद ओतलो की ना म्हण पळया. पळया मळबाची दारां उक्ते करन तुमचेर भरपूर ताका पिकाक भरपूर तुमकां कालें जाय. तुमच्या एरियांत सगळे ताणें बरोवन वोमतोच्या मापान केलां. एक रूख आतां रूख तो तुमकां दिसता त्या रुखाचेर फळां मात्र दिसतात. वय आतां फळां जालीं त्या रुखाचेर तुमकां फळां मात दिसतात. पूण त्या फळाच्या भितर आसल्या बियेक कॅपेसिटी कली दवरल्या कोताय. आतां माड घरांत माड आसात माड एक माड तुमी आतां घालो कितलीं वर्सां म्हणशेर खंयच्या संतती आमकां आमच्या आबान घाल्लो माड दवरले सांगतात की आबान दवरलो गय आबान दवरलो तांच्या पुतांनी जाले पुतांची भुरगीं जालीं आमी. आतां तें माड दादोशी नारळ दितात. कोणें केल्लें नारळ दिवचें बरी कोणें केलां ताका सकत देवान ऑलरेडी ताचे भितर घाल्या. देवाचें काम आमचें काम आमी कालें जालां गोत्ताचा की देवाचें काम तो हांवें म्हजें म्हूण कांजूंक चलता. देवाचें काम देवाक सोडितेत ना. तूं न्ही आनी कशें उडलो जुदासान उलयल्ल्या बरी खंयचें ताचेंत स्वंत तो ती कितें करता करनी जेजूक करता तातूंत यथेश्ट फळ तिका आसा. ताचे की व्हरतो तिका मोग ताचे की व्हरत्या मोगान आनी कितें जाय मोग आसले रे खायलें ना भिरांती ना सगळें जाता. ए टू झेड देव म्हळ्यार तो मोग. जर तर तो देव म्हजे सांगत आसा जाल्यार हांव खंयच्या सारक्याचो जावन आसा ताच्यातच सारक्याचो जावन आसा. आतां म्हाका सगळ्यो अधिकार पदवी दिल्या देवा बरीच उलोवन देवा बरीच हाडूंक काडूंक. सो हर एक पटी इवन आमी आमच्या जिवितान पळयलां म्हज्या जिवितान हांव रियल एस्टेट लँड डेव्हलपर्स इटाची टिप्पर पुरा काम सगळें आसलें. त्या वेळार म्हाका आसलें न्ही देव नाका आसलो. देव भिरांत आसली हें गोतून नासलें सत गोतून नासलें. कित्याक सत गोतून आमकां हें सत दिवना. सत दिलां जाल्यार आमकां सत 100% कळटा. सो वचलां बायबल वाचचें आनी पुरो सवय आसली. बायबल वाचचें म्हळ्यार इल्लें खुशी आसली. चॅप्टर वाचचें तातूंत म्हाका ती निदर्शनां म्हाका खाली एक संवसारीक रितीन नॉलेज दिता खुशी जाता ओके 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 म्हूण. पूण तेंचें जिवीत म्हूण गोत्तू ना. पूण त्या वेळार तेंचें जिवीत म्हूण गोत्ता आसा जाल्यार आज आनी खंयच्याय मट्टार कितल्यागी जाणांक पावोंक जातें. मस्तू आतां पळयतना कालें म्हळां सगळे सब्जेक्ट पाटी उरता ताका कालें म्हणटात गेट बॅकलॉग जाला. सो आमी हरएकली आतां बॅकलॉगांत आसा. कित्याक आमकां सुरवेरतावन मेळ्ळ्यार आमकां गोत्तू ना. पूण आनी एकलो मागीर लास्टाक मेळटा एक खंयचोगी बायलो अणभवार्थी भाव ताका लास्टाक मेळटा निमाणो तो सगळ्यांचे चड वावरता. सगळ्यांचे ताचेंत करून घेता. किंगडम ताचेंच काही येना ताका उणेंपण ताच्या हर एका जिवितान उणेंपण ना. ताचे काही येनातलो मनीस खंय आसलो आतां ब्रदर अरविंद नागेंद्र म्हणटा पियोन मार्गार पडोवन किडनी लिवर आनी पुरो गेल्ले काही येना निमाणे तांकां इवन डॉक्टरान डिक्लेअर केल्लें पोंड काडूंक बापय गेल्लो. कोणगी एकलो सुरेश म्हणलो आयलो देवाचें उतार दिलें ते दीस ताचे खातीर जेजू कुर्सार मेला न्ही तुमी काला भियेतात. तो सांगून न्ही येसू क्रिस्त नन्न देवरू नन्न प्रभू नन्न रक्षकरू म्हणून सांगून दी तो जी जाता. तांणी सांगलें ताणें थंय म्हणलें 4 शब्द म्हणलें तितल्यांत अर्ध्या घंट्यांनी उठोवन भितर येवन न्हांवन बसला. किडनी लिवर पुरा समा आज सगळे इतल्यान तेंत उतार कांजून ताचेंची जिवीत करन सगळ्यांनी वचोन सगळ्यांनी सैतानाक दंदन पडयता पिडेक दंदन पडयता. खंय खंयच्या एरियांत सैतान कॅप्चर केला त्या एरियांत तांकां सुटका दिवचे बरी पळयता.
सगळें किंगडम आज ताच्या भुरग्यांक इंजिनियरींग काही नाका जायना म्हणलें भुरगे एका इस्कॉलांतून काडलेले भुरगे त्या भुरग्याक ताणें एका कॉलेजीक घालें आनी स्कुलाक घालें आमच्याच असल्या कॅथलीक स्कुलान थंय नाका म्हणलें ताका थंयच्यान काड आनी कडेन घालें कित्याक आमकां रँक आयिल्लीं तीं स्टुडंटां जाय आनी तेय केदाळ ते देवाचे उतार डिक्लेअर करूंक लागले देवाचे उतार ताका दिलें समजून एक आयलें सगळ्या कर्नाटक की मैसूराक तें डिस्टिंक्शन रँक तें आज सो देवाक आसाद म्हणलें खंयचेय ना देवाच्या राजान ताका थोडेशे फीज बांदूंक एक दीस हांगा ब्रदरान येवन अनाउन्समेंट केल्लें आसा खंयी अनाउन्समेंट ना फ्री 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 देवाचें उतार तुमकां हांगा बसच्यांकी फ्री आल्ल्यांकी फ्री खंयी ना पूण ताका कोण पळयता सदां पयलीं तुमी देवाचें राज आनी ह्यो सर वस्तू तुमच्यो जातल्यो सो हर एक आमकां ताणें दिलां तें बिवोंपूंक आमकां कळना भोंवन हेरांक दिया आमकां तें बिवोंपूंक गुतू ना बिवोमच्यान ती आसा आमी बिवोंपूंक थोडी बडी भारी एक्टीव जाली रे तिरे गेल्ले कडेन दिया दिया तुमकां खंय सांगता एंत सांगतात उतार थोडे बडी तो परिक्षा करा म्हूण सांगता देखून दिया दिया म्हूण आज थोडी पुरा दिवन भितर पोकळ जाल्ली ती गुतू ना कित्याक गोत्ता सागी बी कितले कडेन घालूंक जाता कितले कडेन पडटा बी आं गाद्या मेरेर कांट्या जडांनी खडपी सुवातेर आनी बरी सुवातेर तुमच्या घरांनी या तुमच्या आवय बापाय तुमी पळोवंक पुरो खंय म्हणी तांणी बी गुड्यार कांट्याची जडां आसात पळय थंय वचून घालून आयिल्लीं आसा ते या खंय म्हणी पाज आसा खंय म्हणी मुरो आसा या रे आमी या कोरेपिकास कांगे म्हणून खंय म्हणी बी घालून आयिल्लीं आसा ते कडपाचेर बी फळ दिताय कांट्या जडांनी वचून गेल्यार फळ दिताय काल्याक रे गाद्यान कोसचे सदांय मनीस गाद्या मेरेर चलताने साहेबा त्या गाद्या मेरेर गेल्या तो तूं पळयतालो चलताने म्हूण सांगून गाद्या मेरेर बी घालून या म्हणून गेल्ले खंय न्ही आसा ते खंयच्या सुवातेर घालतात खंयच्या सुवातेर गेल्लें बी फळ दिता बऱ्या सुवातेर आतां बरी सुवात खंयची देवाच्या उतरा प्रकार खंय देवाचें राज निरंतर प्रगट जाता निरंतर कोणाच्या देवाच्या राजाची समजोवणी दितात थंयसर जेजूक हरिहरीनी लोक येतलो कित्याक येतलो देवाच्या राजाची बरी खबर दितलो कोण पीक ताचे पिकांत ताचो वांटो बी आसा पळय ते बऱ्या सुवातेर घालता खंय देवाचे उतार प्रसार जाता खंय देवाचे आत्म्या देवाच्या राजान आत्म्या हाडूंक जातात खंय कश्टांत आसात आज कश्टांत म्हळ्यार मस्त जाणां कश्ट सांगून येवची आसात बारी जागृत करीचे थोडी हांगा देवाचे उतार बरेंक नायकोन म्हजे भितर चेंज करूंक आसा जाल्यार थोड्यांक चेंज जाल्ली हांगासर थोडी येतात तांचे चेंजीस आमच्या भितर कांय करूंक ब्लेसिंग्स करूंक येतात हांगा म्हज्या कांय ना पुरवां येता म्हाका इल्लेशें खंय म्हाका एक बारी अर्जंट बारी गरज पडली आज तूं दी आज पळय हें कित्याक सांगता वता जागी आकत्त थोडी बटी रेडी जातात भायर टॉक आयकतना रप्पा कोण कोण गेल्ली जावं रप्पा कोळा येतात आज तूं दी आज दिशी जाल्यार परीक्षा करता सैतानी परीक्षा करता जेजू करूं न्हय आज हांकां बरें दिलां वाव आज हांच्या हातांत बरें सुटा दुगून आज रप्पा कॉल करूंक सैतान सांगता थंय न्हू एक रप्पा कॉल कर त्या बायेक रप्पा कॉल कर आज तुजे कश्ट सांग वाव हांगा परकू ना कोणाचे खंयचे कॉल आयले म्हणून वाव जेजून काले सांगले थंयसर बूक लागतना जेजूक बूक लागतना सैतान काले म्हणलो हे पातोर आसले तूं उंडे कर पातोर आसले उंडे करच्यान व्हडले विशय आगी विशय आसा गे कालें सगळें संवसारार ताणें रचलां खंय पातोर आसचे उंडे करच्यान कालें जावंका ताकाय बूक लागून येतली जेजूकी खंय सोदून चलच्या बदलाक ते पातोर आसले उंडे करून ताका कळूंक न्हू जावं म्हाका रप्पा उडास केल्लो बरो जालो वाव बरो वॉयस आत्तां म्हणजे म्हाका तर म्हजी सकत तूं गोत्तू ना साईबा कोली सकत म्हजे कडेन आसा ताका गोत्ता आसा रप्पा उंडे जा कालें जातें आतां एक खंयचे आवय दयपणान काले आयले पाताक आयले हांगा पाप लास्ट निमाणो एकूच एक पूत म्हणून आमकां आमचे खातीर दवरलो लास्टाच्या घडये हांगा उंडे करूंक चलता जाल्यार आमी हे पातोर तुकावंक मेळटे सो कितलें पळय आमकां हें कळीत ना कशें आमचे भितर ताळण्यो हाडूंक रेडी रावता म्हणून नाना रितीन ताळण्यो हाडूंक कळना जाल्यार आमी होली स्पिरिटाडे इसारूंक आसा इसारी जे
इसरना गायड करूंक आसात गायड करतात खंयच्या कुशीन काल कितें म्हणून आमकां बरें करूंक आमकां जाय कशें बरें करचें खंयच्या रितीन बरेंपण आमकां कळीत जायना मागीर होली स्पिरिटाडे तुमी टच जाता होली स्पिरीट तुमकां कळयता सांगता कशें हांवें म्हजी मुखली जिणी खंयच्या वाटेर चलाचें म्हणून कित्याक होली स्पिरीट म्हजो कम्फर्टर मनीस न्ही आमी न्ही फस्ट हें गायडन्स दिवंक मात्र आमी आसता नेक्स्ट होली स्पिरीट तुमकां चलयता पवित्र आत्मान तो चलयता तरीकल्यान चलयता सुरवेक कित्याक म्हळ्यार सुरवेर कळना मागीर ताचे कडून निरंतर आमचो संबंद म्हळ्यार ताच्या हाजीरपणांत आमी केदळ आसता तो आमकां गायड करता म्हाका गायड केल्ले होली स्पिरिटान म्हाका कोणूय ना बट ताच्या पयलें गायड करूंक म्हाका हांवें गुरू म्हूण कोण कान गेल्ले ते गुरूच आसात तांणी शिकोवन दिल्ली ती शिकोवन गट्टी धरली म्हज्या जिवितांत आमी घालची सीड खंयी आज पत्रार या कांट्या मुळांत खंयी पडना देखून म्हज्याच जिवितांत सांगता हांव म्हाका ग्लोरिफाय करूंक न्ही देवाक ग्लोरिफाय हांव पयलें इतलें बिजनस आसतना सद्दां न्हीद इतलें रियल एस्टेट इटाची टिप्पर पुरो आसा सगळ्यो गळटात एक दीस समाधान ना घरांत कितेंय येना आयिल्लें खंयच्यान चलता म्हूण कळयत ना घराक आडूंक म्हणसर जाता येतना कोण वता कळना कालें केल्यार खंयच्या नोमण्यार गेल्यार कळना खंयच्या लॅक करतना लॅक मेळटा गेल्ले कळना सो हातूंत तो अर्दें डिप्रेशन उपरांत ताच्या उपरांत इकून सोडलें तें पुरा इवन सगळें सोडलें ताच्या उपरांत म्हाका आणकी चड म्हजें डिप्रेशन जालें म्हूण हांव केदळ ह्या देवाच्या उतरांक आयलो सत सोम जालें गट्ट धरल्या उपरांत आतां आमकां आमच्या जिवितांत सोल्युशन आमकां दिवचें काम म्हाका हांगासर हें न्ही की ओ ब्रदराक पोर काजार जालां खंयी हाका इल्लेशें साल आसता देखून आज एरांक दिया घडये घडये कुट्टून सांगता म्हळ्यार ब्रदराक व्हडलें साल जालां सो आज हांगा मस्त जावन आसात ब्रदराचे साला दिवंक हांगा येत आसात तुमी म्हाका कांय दिजें म्हणना म्हजो सोर्स म्हजो देव सत्य सांगता हें आमच्या घरांत पुर्णें घर आसलें एक रुमा खाडी आम जालें कांय ना आतां एक सड्डी म्हळ्यार कांय तिशी निशीन कांय 30-40,000 तितलें येत आसलें तितलेंच आनी ताचे उपरांत हांवें काम धरलें जेजू हांव तें काम धरतां पळयत तुमचो वाट दाखय आनी तूं वाट दाखयताय कित्याक तूं म्हजे सांगत आसा म्हळ्यार तुमचो वाट दाखोवचो तुजे सांगतच हांव चलते आसा सो हर एका एरियांत म्हाका जेजू क्रिस्ता थंय असले दराळ संपत्ती म्हणजे सर गरजांक तूं पावलाय आनी उपरांत तूं ग्रेस्त तरी आमच्या खातीर दुबळो जावन कुर्सार मरून सर रितीन म्हाका ग्रेस्त केलाय हरचिल्लो जावं देव आमच्या समाज जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सोय म्हाका आसा ते एकवटान सगळीं सोरत पीक तेणी म्हजेर वचून तुवें आशिर्वाद भरलाय म्हाका उणेंपण दिसतना हांवें हीं उतरां म्हणूंक स्टार्ट केली हांगा दिसता उणेंपण मुखार कांय दिसना उणेंपण दिसता बट म्हजे कडेन उतार ना गी उतार मल्टिप्लाय करना गी मल्टिप्लाय करता एका नर मनशाडे हांवें 1 रुपया इसारला जाल्यार तुमकां कोणीय मेळटा जाल्यार दर नाडा ते दीस हांव हांगा तावन सेकेल चलता हें मायक सोडता आनी सेकेल चलता सो थंय तावन हांवें केदळ जर्नी ती स्टार्ट केली देवाच्या उतरांची कंप्लीट देवाच्या उतरांचेर म्हाकाय आतां म्हजें BSc नर्सिंग उरल्या प्रमाणे उरल्याच्या बरीत सांगून भायर वेस्टर्न कंट्री इजी आज रिगोंक व्हडलें कांय ना IELTSन खंयच्याय एरियांत रिगोंक जायना जाल्यार मेडिकलांत BSc नर्सिंग केल्यार 100% ताका वेस्टर्न कंट्रीज रिगेत बसुल्ल्या कडेन अडस्तावन 3-4 लाख सांबाळ मेळटा थंय काम गेल्ल्याड बसलेडे न्ही काम गेल्ल्याड सो गेल्ल्याडे म्हणाजे सो थंयसर मेळटा आतां म्हजें थिंकींग खंय दरी येतें जूद आसा बरी दरी येते म्हाका आतां हांव बरो जाला न्ही पुरा करयत थंय वचोन जॉब करयत न्ही काल आमकां किंगडमांत इल्लेशें आतां उतार कोत्ता न्ही ना कित्याक हांव म्हजें जिवीत हें तिसरे फावटी दुसरे फावटी न्ही तिसरे फावटी कित्याक पयले फावटी म्हाका डिप्रेशन आयिल्लें पयले फावटी त्या डिप्रेशनांतून हांव कसोय भायर आयिल्लो दुसरे फावटी डिप्रेशन आयिल्लें अशेंत हांव गेलो अशेंत संवसाराच्या राटावळीन पडलो इवन देवाच्या रातान हांवें पोर सांगलें 1.5 वर्स सेवा केल्या जाल्यार 1 वर्स चिल्लर सेवा केल्या जाल्यारय हांव परतून भायर वचून परतून डिप्रेशन सुसायडल थॉट्स वचू जालें तुजें जालें निमाणें वच म्हणून मोर येत सुसायडल थॉट्स कांजून झुजलां बट देवाच्या उतरांचेर रियल सतांत न्ही खाली उतरां कांजून कांय जावना कित्याक हे उतार म्हाका सत कळीत ना जाल्यार समजोवणी ना जाल्यार उतार कितलें धरल्यार थोड्या एरियान जायना
समजूनी आसा जाल्यार सैतानाकच रावंक जायना समजून आसल्या मनशा कडेन दुखून सांगता म्हाका जाय तुजी यज्ञा बली न्ही म्हाका जाय तुमकां तुमची देवाची वळख ओजया 4:6 सांगता म्हाका जाय देवाची वळख देवाची वळख ना दुखून सांगता सस्नीक जिवीत म्हळ्यार खालें वय 17:3 जॉन 17:3 नाका काडचें नाका तेका खऱ्या देवाक आनी ताच्या पुताक वळखोवचें सस्नीक जिवीत आमी कितले वळखले हांव आमचे भितर वळखोवचें म्हळ्यार नाका बाबा म्हाका ब्लेसर नाका ब्लेसिंग मेळ्ळ्यार बरो जायना गे म्हाका ब्लेसर नाका ब्लेसिंग मेळ्ळ्यार बरो आनी हांव चलता सो गेलो ब्लेसिंगान घेवन गेलो ब्लेसर इज मल्टिप्लिकेशन ब्लेसर इज प्रॉस्परस ब्लेसर इज ब्लेसिंग इज डेंजरस कालाक डेंजरस म्हणून सांगता हांगा एकली आयली न्हवरो येवना उदाहरण न्हवरो येवना न्हवऱ्याचें काम गेलां बायला गांवांत आहलो न्हवऱ्याचें काम गेलें न्हवरो घरा एक आंतू पडला काले कंतीन पडला खंयी घरांतून भायर वचना वकाल आयली वकाल पयलें म्हयन्याक 20,000 येताले न्ही आतां बंद जाला न्ही देवाच्या उतराक आयली बसली हो वय न्ही अशें मागल्यार जाता न्ही वय 100% जाता जायना म्हळां 100% जाता जेजूच्या वय जेजू क्रिस्त म्हजे खातीर तो कुर्सार मरोन तो ग्रेस्त तरी दुबळो जालो आनी म्हाका ताणें ग्रेस्त केल्ल्या खातीर अर्गां दिता निरंतर म्हणून स्टार्ट केलें म्हज्या न्हवऱ्याक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता म्हज्या न्हवऱ्याक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता म्हज्या न्हवऱ्याक बरें काम म्हणटाना काम विजा आयलीत फस्ट कालें गरजे जाल्लें तो जेजूच्या उतरांक आयिल्ल्या खातीर अर्गां दिता जेजूच्या उतरांचे समजून दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता इल्लें लेट जाल्यार व्हरना जाल्लें लास्टाक आड पडटाना 4 जण म्हूण व्हरतात ताच्या पयलें व्हरूंक जाता आतां येना जाल्यार व्हरूंक जाता लास्टाक आरी घराक वयरताना देंवयल्ल्या बरी देवंक जायना हां तशें लास्टाक हांगा आमच्या पदरापणांनी हांगा धरना एकला काडलो निमाणो वल्ली पयलें येवंक जायनातलें मागीर धरना हाडूंक इजी जालो देवाच्या उतारांगात बसून आयकतालो सो तिणें कित्याक दिलें गोत्ता उदक हेरांक दिया म्हळें न्ही घरा बरोवन वमतोच्या बरी उदक मेळटा म्हूण गोत्ता आसा तिका हां पळया तशें आसा जे आपूण दिजे हां प्रेज गॉड सो थंयसर खालें लास्ट घडी जाल्यार येवना फस्ट तो देवाच्या उतरांक येवची गरज आतां काल जालें ही गेली घरा वाव खंय जॉब विदावट इंटरव्यू जॉब हे बटी पयले बटी इंटरव्यूक थंय वचून हेणे वचून पयशे बांदून सगळे येतल्यानी हे बटी विदावट इंटरव्यू जॉबाक गेल्या उपरांत थंयसर पयशे बराबर सांबाळपुरा मेळोंक स्टार्ट जाले 1 लाख सांबाळ लाख फ्रेंड्स भायर सगळेंतले आतां भायर थंय फ्रेंड्स जाले तेंचे कट्टू बसलो कार खांजेले थंय केले हें केलें बोटली फ्रेंड्स जाले आतां खंय मागल्लें खंय थावणू उतरांत थावणू मेळ्ळें संवसाराक घालें संवसाराक घालून काणें जालें निमाणें काम कोविडांत काम गेलें व्हडल्या मट्टार पयलें ल्हान मट्टार आहलें कोन्नाय की कालें नातलें वळख नातली चड टच्ची नातलें ल्हान मट्टार आहलें आतां सैताना गोत्ता आसा हाच्या जिवितान जालें न्ही आतां ल्हानशें कालें सुरी न्ही आतां तालवार धरता मुळाक धरता म्हणून वयर सोडलो वयर सोडटाना पॅराचुटाची दोरीत काट्टी गेली आतां कितल्या वयरतान सकयल पडटा पयलीं वांगातान पडलो ल्हान इल्लेशें एंकडाचूर गश्टाल्लें मात्र आतां खंय आहा वयर पावला थंयतान दोरी घट्ट करतना सकयल पडटाना कशें जाता जालें लास्ट हे डिप्रेशन पलायना ह्या संवसारांत हेंच जाता मस्तू कडेन ही बेश्टे दिवची न्ही उदाहरणां आमच्या जिवितांत चेंजीस ना जाल्यार हांगा थावन आमी मागचें मागणें एक आनी तें मेळचें एक जाता जाल्यार ब्लेसिंग देखून व्हेरी डेंजरस ब्लेसर इज एवरीथींग ब्लेसिंग इज पुरा गेलो ब्लेसिंगान घेवन गेलो मस्तू जाण हांगा आयल्यात ब्लेसिंगान घेवन गेल्यात आतां इल्लेशे इतून जावन इल्लेशे वयर मात सोडल्यात सैतान रेडी रावता न्ही जावन हें आमकां कळीत ना म्हज्या जिवितान जाल्लें तेन्ना तें दुखून हांवें सांगचें आमी पुरा संवसार आयल्या पुरा रगडलें येताना कट्ट करून सोडली
पडलो. देवा कर गा, देवाचे योजन हांगासर आसल्यान हांव येवंक पावलो आनी जालें, नातल्यार ते दीस गेल्यार जालें. सुसायडल थॉट्स येताना ताचे सांगता गेल्यार निमाणें आमेन जाते मागीर. पूण आमी चिंती जय देवान आमकां खंयचें अरयेक दिलां, लांब आऊक दिलां. कोण उणें करता? आमीच उणें करता. हांव आमकां हर एका एरियान सगळें दिलां, देखून हांगा करतलो की ना म्हणून पळया. उपरांत वचा तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो ना आनी तुमचे दाखामळे फळ दिनासतना रावचे नान म्हणटा दळबराचो सरेस्पर. तेन्ना सगळीं राष्ट्रां तुमकां सदैव म्हणटलीं, कित्याक तुमी सुख संतोषचो देश म्हणटा दळबराचो सरेस्पर. आमच्या जिवितांत सक्सेस पळयतना, आमच्या जिवितांत नंदनकाय पळयतना, आमच्या जिवितांत समृद्धी पळयतना खावन जाता थंय आनी एकले की वोकचे सक्सेस जाता. जोसेफाक पळयल्या बरी, कोणें पळय लास्ट फारोवेन मुशेरी पळयलो, ताका ताच्या जिवितांत सक्सेस आसा. कळ्ळें सूत्र, कळ्ळें फॉर्मुला. आमच्या जिवितांत ती आनेकल्यान पळोवन आमकां थंयसर हो हाचे सवय खंडीत जेजू आसात. वी आर द रिफ्लेक्टर्स ऑफ हिम. आमी ताचे महिमा हें काले दाखोवची आरसे म्हणटा, रिफ्लेक्ट करचे. रिफ्लेक्ट काले म्हणटा तो वर्ड आसा, प्रतिबिंबीत करचे आरसे म्हणटा. आनी चड आनी चड महिमेंत आमी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता म्हणटा. आमी ताच्या सारक्याची जाल्यार आतां आमचे थंय जेजूच्या फाटल्यान काला लोक येतालो. पेद्रूच्या फाटल्यान, पेद्रू लायन चलता आसतना थंय लायनीर लोक येतालो, सावळी पडून गुण जाताले म्हणून तितलो लोक येतालो. आतां आमी आमचे सक्सेस आमच्या जिवितांत कित्याक ना? थोड्या एरियांनी आणखी करेक्शन ना. हे एरिया अति मुख्य. 2 Corinthians 9:6 कशा वय 9:6 इतलें मतींत वरा. जो कोण थोड्यांस ओमता तो थोड्यांस लोमता, जो कोण धराळ ओमता तो धराळ लोमता. जो कोण थोड्यांस लोमता ओमता तो थोड्यांस लोमता. आतां म्हाका धराळ जायचे. उदाहरण आतां म्हाका आमची सोय आसा. जेजून थंयसर 5 उंडे 2 मसल्यो, लोक कितलो? 5,000. 5,000 दादलेच बायल मनशां आहलीं गी. पयले 5 तांकां ओकलो गुलाम ते हे गुलामांची भुरगीं, तांची भुरग्यांची भुरगीं म्हूण कितली जातीत? 10, 15, 20,000च्या वयर. पयले चड. सो 20,000च्या वयर लोक जायत. सो आतां ते आसले कितले? 5 ताल्ले. तो काले करता? अर्गां दिता. पळय मू, जें कितें खावंक पावना, जें कितें खावंक पावना तें जावन आसा बी. खाल्याक बियांत सकत आसा मल्टिप्लाय करचें, सडीत करचें. जें कितें म्हाका खावंक पावना तें हांव आतां म्हाका तें खावंक दवरलें जाल्यार ते दीस मात कावेत. तें कितें खावंक पावना तें हांवें बीन जावन घालीचे. आतां तें बीन जावन घाल्लें कालें येता थंय थावन तो थोड्यांच इतलें. जो कोण थोड्यांच ओमता तो थोड्यांच लोवता. जो कोण धराळ ओमता तो काले करता? धराळ लोवता. सो वडूल सांगलें हांवें, जर तर आमचें बी बऱ्या सुवातेर मात्र पडलें, मात्र खंयचे सुवातेर न्ही. आमकां समजून आसा. मस्त जाण हांगा इसार येतात, तुमकां इसारलें जावंक पुरो. इसार लक्षां तांच्या घरान म्हाका तांदूळ, दाळ, तुका च्या पिठो, साकर दिवचे, बरी मुजान जाता. हें हांव दितां. आनी तुका म्हणी लुकसाण आसा गी? सोडिना म्हूण हें बेस्ट. मागीर आनी एक लोक येता, म्हाका साल आसा, म्हाका तें दिवंका, म्हाका हांगा दिवंका. तुमी ताका साला भरूंक गेल्यार तो तुमकां गुयला गत्त घालता, फोंडा गत्त घालता.
सो देव कळीत करता तांच्या जिवितांत खंय तावन हाडून कशें पावय जाय म्हणून. मनीस ताचो सोर्सू न्ही. मनीस तो भेटयता, मनीस खंयच्या रितीन भायर येवचें बरी, पूण मनीस ताचो सोर्सू न्ही, संपन्मूळ न्ही, देव ताचो संपन्मूळ. कोण देवाचेर डिपेंड जायना ताच्या जिवितांत 100% खंयची जाता बाई? सुखी बाईंत. कांय तातूं वयर येळी की ना, सक्सेस ना. दोगून सांगलें कोण आतां हांगा तर ब्लेसिंगाक येवन गेली संवसाराच्या रितीन कांय ना, थंयसर भायर वचोन व्हडलें बंगलो चिंतलो, फास्ट व्हडलें घर, कितलें सायडीचो म्हजो फ्रेंडान सायडीच्या घरा सांगचें मम्मीन आतां भायर चलता आसतना, आल रे सायडीच्या घरच्यान पोर एक 3 बेडरूमाचें घर बांदलां, आमकां एक 4 मणी नाका रे. आतां ताचे भितर तंत 4 नातल्या 5 मणी करी तो सांगता थंय आसा हांगा आसा घेवन साल मेळटा खंय, साल व्हडलें रीण केलें कान गेलें. ताच्या उपरांत काय जार खाले रे तांचे खोले गर्द कोत्ता गी, इतले गम्मा जालां खंय 20 लाख करचे लागी, आमचे 25 मणी करचे नाका रे. 25 कितले जाले, 50 आनी 25 75 जाले. ताच्या उपरांत परतून ताच्या उपरांत तुका कार हाड रे, घर हे दोडलें बांदला रे, कार एक नाका रे. तांच्या घरा एक 15 लाखांची, आमके मिनिमम 25 लाखांचे म्हणजे कार जायचे रे. हां कार घेवन गेले 1 करोड जालो. आतां पुरो रिणा वयर रीण काल करता. आतां मन खंय आसा आतां गामान? जेजूचेर आसा. आं पुरो बैल्या रितीर कोणाच्या बरी जूद आसा बरी. आतां कालें जाल्यार भितर कोणाक धरला? बायलींत चिंतना संवसाराचेत. आतां ताणें संवसाराचे रितीर चिंतला जाल्यार शारिरीक रितीन म्हळ्यार वडील सांगलें न्ही, रक्ता मासाच्या जो कोण रक्ता मासान वमता, रक्ता मासाच्या कुसोड्याचे फळ काडटा. आतां ताका हे चिंतून आनी इल्ले तेंपान तें भुरग्यांचे विस्ताचे म्हणून सांगून खंयचे चिंतून पिडा लागल्यो गोतून. आतां वचू डायबिटीसाक, वचू बीपीक, वचू गांठी दूख, सगळ्यांनी ताका म्हणून हांगा येताना बॅगांत कालें व्हरचें, वस्तूर नाका साहेबा म्हाका 1 वर्साक पेटींत गुळयो. हांगाच्यान गुळयो व्हरता, थंयच्यान खाली परतून हाडले, हांगा गुळ्यांक घालता, भुरग्यांक घालता, रिणाक घालता. लास्टाक भुरगीं टाटा बाय बाय ही घरा खाल जाता, गांठी दूख तें दूख हें दूख म्हणून लास्टाक निमाणें खाई येना. साला सगळी जिनी बोर सालात समजोवचें जालें. कित्याक संपन्मूळ कोण जालें? जॉब जालें. संपन्मूळ बैलें आडंबर जालें. संपन्मूळ म्हजो सोर्स जेजू जावंक खुजचो ना. मस्त जाणांक बोगलें त्या कोविडाच्या टायमार पुराय की खंयच्या रिणाले सगळ्या सांबाळ खाली त्या रिणाक काही ना ब्रदर न्ही, तुका सगळे हांगा येतात रिणा वयर रीण ब्रदर, कालें करचें म्हणून कळिना, काही ना तूं सीड घाल. आतां रीण आसा जाल्यार ताका सांगलां कालें तूं रीण दितलोय न्ही, रीण घेतलोय न्ही, रीण दितलो जाला. आतां तूं दितलो जा, रीण तुका रीण आसा जाल्यार रीण घेतलोय न्ही, रीण दितलो जा. म्हळ्यार तुजें दान दिवन सोदा, तुज्या हातान तूं कितें दिताय तें कालें जालां सीड. ती सीड घालें जाल्यार आतां कालें जाता मल्टीप्लाय जावन पाटी येता. आतां तूं हें समजो, ह्या समजोणेन तूं आतां कितें दिताय तें रीण. आतां फस्ट तूं उतरांत ये ताच्या सांगात रावल्यार मात्र, इवन ताच्या सांगात रावून जूद आसा बरी जाय. ताच्या सांगात हांव जेजू बायबल येला बाबा, हांवें बैला गांवांत बायबल वाचता सकाळीं जावन हरशीं हांव 1 चॅप्टर वाचतालो. केदां म्हज्या मोतीर इल्लोसो बार पडलो न्ही, ते दीस कोणें सांगलें म्हाका 3 चॅप्टर वाच म्हणून. 3 न्ही हांव 5 चॅप्टर वाचतां. 5 चॅप्टर वाचिल्ल्यान थंयसर ताचे पुरा पुट्टूबाई बरी बाय जाता गी. चॅप्टर वाचल्ल्यान न्ही, देवाक वळखल्ल्यान समजल्ल्यान तें अदीक गरज. सो कोण थंय समजला त्या कोविडाच्या टायमार कोणें देवाचे उतार आपणायला, कोणें देवाचे उतार काण गेला समजल्यात. आज तांची जिवीत सगळ्यांच्या की सडीत नंदाण्यान चलते आसा, सगळ्यांच्या की सडीत सक्सेसान चलते आसा. आज ती घेतली न्ही, आज दितली जाल्यार. आतां इवन रीण आसा जाल्यार हांव तें बांदतना जेजू तुवें सांगलें तुज्या उतरांनी तूं म्हजे खातीर ग्रेस्त जालोय आनी तूं दुबलो जाल्यार तूं ग्रेस्त जाल्यार दुबलो जालोय आनी म्हाका दुबलो आसलो ग्रेस्तकाच्या खातीर हांव हें दितां दान रीण न्ही, हांव तें तुज्या राजान तूं बीं घालतें आसा. ह्या बियांत हांव ताकाय आनी म्हज्या कुटुंबाक धाराळ रितीन हर एका एरियांत समृद्धी
प्रॉस्पॅरिटी आयिल्ल्या खातीर अर्घां दिता. ओके दाळ तें घालून शकता न्ही तें बी जावन हें करता, चेंज जाता. हांगा नागालँडांत थंयसर सुवार्ता परगट जाताली. आमचे न्ही बैले सुवार्थागार परगट कर्ण बिलिवर्स तांणी येवन सुवार्ता परगट ताणें एक पॅस्चरान थंय सुवार्ता परगट करतना ताणें स्टार्ट केलें. तुमी एक पटी येता आसतना एक मूठभर तांदूळ घरांत रांदता आसतना तुमी एक पटी रांदतात न्ही त्या रांदच्यांत एक मूठभर तांदूळ तुमी भायर दवरा. ते तुमचो न्ही, तो देवाक तुमी दिल्लो. आनी एक पटी दिसा 3 पटी रांदतना एक मूठ आनी तो तांदूळ हाडून ते पॅस्चराच्या मुखांत थंय दिताली. आनी थंय कोणाक उणेपण आसा तांकां वांटूंक स्टार्ट केलें. अशेंच तांणी करूंक स्टार्ट केलें. सगळ्या आंदू एकली उपाशी ना, एकली दुबळी ना काय, सगळें की बरोवन वमतचें तितलें. आज नागालँडान 96% क्रिस्तांव जाला. कित्याक? फळां पळयलीं, कोणें देवाचें अजीरपण पळयलें. 96% क्रिस्तांव जाल्ले एक स्टेट आमच्या इंडियांत आसा जाल्यार उरलेले कित्याक जावना? स्वार्थी जाल्या. कोण स्वार्थ करता, स्वाहा करता न्ही थंयसर कोणाचें आसा स्वार्थी? कोण? सैतानी. अभिलाषा कोण करता म्हळ्यार थंयसर सैतानच. मुजेंत बरी जे, मुजेंत जाय जे, कळ्ळें? जॉब मेळ्ळें, मुजेंत बायल, म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं, म्हजो पेटो, म्हजे माजार. परतून घालून जालें, सगळें केलें. म्हजेंत बायल, म्हजो घोव, म्हजो पेटो, भुरगीं, म्हजो पेटो आनी माजार. सगळे दीस इगर्जेक गेली. कोणाक हाडलें दुकरां मांस घरा? बकरां मांस कोणाक हाडलें? म्हजेंत भुरग्यांक, म्हजी बायल, म्हजो घोव आनी हाडां पेट्याक आनी इल्लेशे माजराक. सो हेंच रोटेशन जालें, सदां हेंच रोटेशन जालें. आतां घरा घालें जालें, स्वार्थी जालें की निस्वार्थी जालें. आतां स्वार्थ आसले कडेन खंय म्हणी हांगासर सांगता की तुमचे जिवितांत फळ येता का? आसा गी? स्वार्थ असले कडेन खंय फळ येता गी? स्वार्थ असले कडेन खंय फळ येवना. जेजून तूं स्वार्थ असल्या त्या रुखाक शिरापलो आनी तो शिरापलो जालो, मुळा समेत काय जालो? सुकून गेलो. आतां आमचे मूळ कोण सुकयते आसात? आमीच. आडयेक ऑलरेडी वाळे खावंक स्टार्ट करेल्या. लास्ट आज सगळ्या आमच्या कोडयान कोणाय कडेन गेल्यार फस्ट तांणी दाखोवची वखदाची चिटी आनी वखदां. डॉक्टरान कळलें, पोर गेली गे दोळ्यांक 1.5 लाख गेलो. पोर काळजाक कळलें तें स्प्रिंग रिएक्शन दिनातलें गे तुका स्प्रिंग बसयलां 3 लाख. गांठी कळलें जाल्यो, गांठी कांय ना जायना जाल्यात खंय ताका एका गांठीक 3 लाख. पुरो सगळे पार्ट्सांत बॉडींत भांगाराच्या किसाड भितर पार्ट्स बसयल्यात बायले. सगळे इतले पार्ट्सच सगळे गळिल्ले भुरग्यांक तांकांय हांकांय पुरा भितर पार्ट्स बसोवन देवान क्रिएट करनातल्याक देवाक सादी ना. देखून मनशाक सादी जाला. पुराय वयर तांचे सकयल म्हणशेर प्लेटी, डायमंड आनी घाले स्प्रिंगां पुरा तेंत एक्शनंत भितर चिप्पां बसयतात की माथ्यान खाण आयकनान म्हणून. 10 लाख 15-20 लाख म्हणटात खाण आयकनातल्या चिप्पा गे. हांगा एकल्याक कान ऑपरेशन करून 1 पटी जालें, 2 पटी जालें, 3 पटी ऑपरेशन जालें, 4 पटी जालें. लास्ट ताजे कान जायना, तो शिरोत काल कट जाल्यात, डॅमेज जाला, मेल्यात म्हणून सांगलें. आनी तो रेतीरेक आयिल्लो. रेतीरेक आयल्या मागीर ताणें उतार तिणें आवयन घट्ट कान गेलें. ते दिसत हांगा कन्नडा रेतीरेक आयिल्लो, हांगा न्ही स्नेहालयांत आसली ते दीस. कान ओपन केले, कान आयकूंक लागले. आज निरंतर उतरांनी आसा, बरो जाला. कान पयसतान उलयले रे आयकता. तांचेच कुटुंबां पोर पळयलां कान ओपन जाल्ले तांणी. सो एक आमी खंय सोदता म्हजे कान खंय आसात? हॉस्पिटलांत आसात रिपेरी करूंक. 15 लाख 20 लाख हें कळीत ना. सो एका रितीन रिपेरी करूंकूच आमची जिणी जाली. सगळी जिणी रिपेरी करच्यांतच जाल्या. सगळी जिणेंत आनीकल्याक रिपेरी करचो आमकां तो अधिकार दिला म्हणल्यार त्या जेजूक सोदून वचोना. जर तर आमकां आनीकल्याक रिपेरी करचो ती अधिकार पदवी आमच्या हातान दिला म्हणून तो कोण तो म्हूण समजून ताच्या समजण्याच्या प्रकार चलता जाल्यार एका एरियांत आमी उणेपण न्ही, सगळ्या एरियांत सक्सेस, सगळ्या एरियांत बरेंपण, काही उणेपण ना. म्हजेच जिवितांत हांवें सांगलें ओडोल अर्द्यार रावयलें.
केदळा त्या घराचें काम स्टार्ट केलें आनी काजाराचें म्हज्या हातांत ओट्टू कांय तिशी निशीन एक 40-50 हजार ना, तितलें येत आसलें. आनी कोणी काजाराक दिवंक जाता तशें आसतना म्हाका काम आसा, बिजनेस आसा, एंत म्हजें किंगडमंत बिजनेस, देवाचें राजत बिजनेस. हांगा कोणाय की म्हणे हांगा अनावन्समेंट केल्यात, म्हजे काजार आसा, दिया हेरांक दिया म्हणून घडये घडये दिला, खंय येना, खंयचें येना. केदळा किंगडमाचें काम तूं म्हजें देवाचेंच काम, किंगडमाचें काम तेंच म्हजें बिजनेस जालें, कांय उणें ना. नियरली सांगता भावयनो 11 लाख, 1 रुपय रीण नासतना सगळ्यांक जालां. 1 लाख. एकलो भाव भायर येता, ताची जिणेन सगळे कर्ज त्या काजाराचो आतांय थोडे रीण बांदतात. किंगडमांत आसा खाणा पिना सोना खंयचीय कंत ना, कार आसा. अशें तूं म्हाका थोडी फाटी चूर खबर मेळ्ळी की ब्रदर कार पुरो तो भयंकर, तो पयशे करता, तशें करता, गेल्ले कडेन परत हें करता थोडी बरें आसता न्ही इल्लेशें. सो हांवें चिंतलें हें कार नाकात नाका, कोणाच्या भितर कोळाक सैतान घालचो. आमकां बघता न्ही थोडे फाटी ताचे भितर ताणें खालाक सैतान दवरचो, कोणा कडेन हाचेर ताचेर सांगचें, ताचे हाचेर सांगून बेश्टेन तरी तांचे भितर कालें सैताना दवरचें न्ही. हें नाका, कारच वचून दी आसून इकून सोडया म्हूण. लास्टाक हांव घरा येवन बसलो, प्लीज स्पिरीट आज कार आनी नाका बघता. कार तुजें गी म्हज्या राजाचें, तूं खंय आसाय? हांव तुज्या राजांत आसा. कार खंयचें? तूं खंय आसा कार? तुज्या राजांत. कार तुजे खातीर गळटा की म्हजे खातीर करता? ना, तुजेंत सगळें, तुजेंत व्हरूंक, तुजेंत मिनिस्ट्रीक चलता, तुज्यात राजाक सामान हाडूंक चलता, तुज्यात राजान करता. तर आतां तुजें कशें जावचें म्हजें म्हणलें? ताचें सगळें डिझिलाचें तूं घालताय की हांव घालता? तूं करताय. ताचें आसलें खालें बांदूंक, ताचे खंयचे एक्सपेन्सीस खंयचे आसात तूं करताय की हांव करता? तूं करताय. तर तुजें कशें, तुवें कशें इकचें? स्वार्थी जालोय न्ही. किंगडमांत काल आसा तें हांव इकूंक चलता जाल्यार कोण जालो? आमी थोडे फाटी चिंतूंक चिंतना, स्टेप्पां आमी काडटा, 1800 स्टेप्पां काडटा. स्टेप्पां काडटना देवाचें राज. एक वस्तू काल्या खातीर रचल्या म्हणटा, ताच्या बोऱ्याक म्हणून रचल्या म्हणटा हांव. एक वस्तू, एक रूख आसा जाल्यार तो आनेकल्याक आमलाजनाका दिता, आनेकल्याक फळ दिता. तशेंच एक वस्तू मनशाक ध्यान दिवन त्यो वस्तू केल्या जाल्यार भायर संवसाराक प्रेज करूंक न्ही, देवाक राजांत तें कार्य करूंक. सगळे देवाच्या राजांत. कितले की जाण आज आतां फ्लायटां केल्यान 10 दिसांनी 15 दिसांनी 2 म्हयन्यांनी पयले पावताले शीस तारवाचेर. आज एकलो तेच सुवार्थेकार घंट्यांनी पावूंक जाला. एकलो सुवार्थे ताच्या मनांत खाली सुवार्थ परगड. आमचो पप्पा आसा सगळे इंटरनॅशनल. तारवाचेर जाल्यार कांय तितले भोंवून येवंक, तारवाचेर जाल्यार वर्स कांय 3 जायचे, 3 जायचे. म्हळ्यार थंय वचून सुवार्थ परगड करून तारू येता रावून उपरांत त्या तारवाचेर वचून थंय सुवार्थ करून आनी रावंड काडूंक कितले जाता. आज देवान तें एक स्पीड केलां. ताच्या सुवार्थे खातीर तूं म्हूण केलां, दुसरे खंयच्या खातीर न्ही, वायटाक न्ही. पूण एकल्यांक आमकां सुवार्थ परगट करूंकूच म्हूण धरला. इवन पप्पा फ्लायटार आयल्यार ताचे कडेन वळख करता, ट्रेनार गेल्यार वळख करतात, आमी वळख करतात. गेले त्या फाटी मस्त जाण आमी चेंजीस केला. आमी म्हणटा न्ही, आमचे क्रिस्तांवांक बारी बेश्टायतात रेतीर चलतना. RSS येता आनी खंयचे बजरंग दळ येता म्हणून हांगा येतात, निजवण येतात, कन्नड रेट्रीट आयकतात, चेंज येतात, भायर वचून सुवार्थ परगट करतात, येतात. हें जायचें आमचें. निल्लेडीक पयलें एकलो 100 जाण ताच्या अंडर तरणाटे आहात आनी एकलो आयिल्लो तोय तातूंत आसलो. ताणें कालें गेलें, ताका इल्ले उतार दिले. ताच्या घरांत इमिडिएट चेंजीस जाले. चेंजीस जाल्ले पळोवन रेतीर एक आयलो, एक दीस बसलो. आतां तूं आयकता खंयच्यान झूम युट्यूबान रेटीड आयकता. काही येना, ताची पेज आसली, नाका जाल्ले घालतालो क्रिस्तांचे तांचे विशयान आमचे विशयान, पुरा डिलीट करून सोडला. काही येना, कोणाच्या रगड्याक वचना. ताणेंच आमचे नेल्लेडीक ताच्या गांवांत वचून मिनिस्ट्री करून सांगून आळे पळय म्हाका बरें जालां, हांव तुमकां खंयच्याय की आडकळ घालिना, खंयचेय करा, कांय म्हणना, म्हाका बरें जालां खंयच्या देवान तें मात तुमकां सांगता, तुमी अशें पुरा रेडी जाल्ली. तितले देवाच्या राजाचें काम चलता. बट आमी आडकळ घालता.
ना ते सांगा सांगा मायका कान घेवन तेंच्यान सांगा ती सांगता गेले ते फाटी हांव कन्नड रेटिडेक येवं नासलो थोड्या गेल्या त्या 2 महिन्या पट्टी हांगा कन्नड रिट्रीट चलच्या टायमार आमकां गोत्तू नासलें कोण कशे येतात म्हण रजिस्टर करताले हांव जाल्यार तांचे आमकां कांय वळख ना तो हांगा आयला सुरी आनी प्रकांड घेवन आयला आमकां गोत्तूच ना 1 दीस जाले 2 दीस जाले तिसरे दीस एनॉयंटींग हांगा काले जॉयचे एनॉयंटींग जालें एनॉयंटींग जाल्ल्या टायमार गोत्तू आमकां तो गोत्तू ना फुल्ल जॉय हांगा फुल्ल सगळीं आसतात म्हळ्यार ते जॉय विशयन ब्रदर म्हणी मागीर सांगतालो तशें जावन आसलें त्या जॉयाच्या एनॉयंटींगा टायमार तो चेंज जावन मागीर तो येवन टेस्टमनी सांगता ब्रदराक सांगता ब्रदर हांव तुका जुयशी मारीजे म्हणून सुरी आनी हाडून आयला जाल्यार हांव आतां राखो नासलो तुका खंयच्या टायमार सुरी घालची म्हण जाल्यार खंयचे हे म्हाका जॉयेचें एनॉयंटींग जालें पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकांत हांव बरलो हांव कंप्लीट चेंज जालो म्हण ताचे उपरांत लास्ट मंथ रिट्रीटाक तो चेंज जावन तो आपोवन हाडून आयला एक तेगा 4 जाणांक आनी आतां वचून तो सुवार्ता प्रगट करून आसा बेंगलोरान प्रेज द लॉर्ड देवाक असाध्य म्हणल्यार कांय ना आमी इतल्यांत करता की शीदा गेले हांव शीदा वचून सुवार्ता ना ताचे ते आसल्या स्पिरिटांक बायंड करी जाय ताचे ते खंयचो खोटो स्पिरीट आसा आमकां अधिकार दिला की ना दिला हांवें बायंड करी जाय होली स्पिरीट सांगता आतां तो फ्री जाला आमकां हर एका एरिया होली स्पिरीट सांगता तो फ्री जाला सेट फ्री जाला वचून ताका सुवार्ता प्रगट करा कांय ना आमी खाली आमचें बरेंपण म्हूण आमी तें काडा हें काडा हांगाचें काडा थंयचें काडा हांगा दवरनाका तें दवरनाकात ताका वचनाका ताका वचना ही मिनिस्ट्री न्ही हें आमचें लॉ जालें आंतू कोण गेलो ताका 100% आडकोळ्योत कोण निज जेजूचो मोग कशें ताणें साकलो थंयसर कोणें रुकारता न्हू जाकेव ताणें तें कर हें कर पयलें ताणें तुज्या घरा जेवंक येचें जाल्यार तुवें आतांत जाल्लें पुरो लुकसाण केल्लें तें पुरो बरें न्ही ताच्या मागीर हांव तुज्या घरा जेवंक येता हें न्ही ही सुवार्ता न्ही सुवार्ता जेजूचें बरेंपण म्हजे मुखांतरी हांवें आनेकल्याक दाखोवचें जेजूचें बरेंपण आनेकल्याक व्हरून दाखोवचें निजावन ती सुवार्ता जाय आमी केदळा उरलें करूंक चलता जाल्यार 100% आमकां आडकोळ्यो सैतानाकी कळीत आसा सैतान खंयच्या एरियान दरीजे म्हूण तांतू आमी दुखून सांगता काल म्हणटा थंयसर सोरपा बरी चातूर जाया पारव्या बरी सादे बळें जाया चातूर जाया म्हणटा सो उपरांत वसा हर एकलो आपणे काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिवं रडोन म्हणले बरी न्ही सुरसुरे करनी न्ही कित्या हास्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगा असो कशें दिजे हास्त्या तोंडांत रोडोन आनी काले सुरसुरे बघून काले साहेबा दिजे म्हणून जाल्यार दिले आनी काले ओ दिजेत न्ही देवान सांगला न्ही दिजेत म्हणून दशमांश दुखूंक दिवचें तें दिजेत म्हणना तें देवाकच पावना तुमकांय पावना कांय येना तांतू ओके उपरांत तुमचे ते सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं चड हित आसतलें तेंच पळया परतून पळया स्क्रिप्चर काले तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान करची कोणाक तांक आसा देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवन खंय अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून सगळें घर जॉब बिजनेस भुरग्यांचें हर एक टोटली सगळें आसून तितलेंच न्ही बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं चडीत आसतलें म्हणटा पळया देवाचे राज पळया देवाचे उतार पळया बट आमकां कळीत आसा की हें सत कळीत आसल्यारय आमी कालें करता त्या थोडे फाटी झूज आसा बरी आमी ब्लॉकेज करता खाल्या कापा जे कितें म्हज्या आतांत आतां ना म्हज्या साला बांदूंक तूं पावना खंय आनी हांवें थंय कितें दिवचें केदळाक देवाच्या घरांत तुवें घालयलें तुजें साला तूं रीण कारीनय तूं दितलो जाताय
तूं दानी जाताय रिनकारीने दानी जाता बरोवन वमता आतां कशें आनी कितें म्हूण आमकां कळीत ना पूण 100% एक टेस्टमनी सांगता एकली बॉम्बेंत तांची ल्हान फॅमिली त्यांनी हें दिवन काले हॉटलांत 5 जाणां दिवन ती एका अंताक पावली व्हडले जॉब व्हडले शिकली मनशांनी देवाच्या राजाचें हें सत मेळ्ळें हें सत तांकां मेळ्ळें आतां न्ही तांकां सदां 25 वर्सां 25 वर्साचे लागीं 20 इयर्स हें सत तांकां मेळ्ळें हांगा तावन तूं सो हें मेळ्ळ्या उपरांत तिची उर्बा वाडली ती एका ल्हानशा कामाक एका कंपनीक सरवाली पळया लास्ट कंपनीक सरतना सगळ्यांतल्यानी उतार दिवचे गेल्ल्यांक तांकां हांकां पुरो इल्ले उतार दिवचे सगळ्यांतल्यानी उतार दिवंक लागली ती कंपनी तावन फस्ट कंपनी न्ही सुरवेक घरांनी कामाक चलचें मागीर हातूं हॉटलांनी 5 जाणां दिवंक चलचें तशें वेटर ल्हान कामां करन एका कंपनीक सरवाली खंय कामाक सरवाली काम मेळ्ळें ते सरवाल्या उपरांत त्या कंपनींत प्रॉस्पॅरिटी पळया सक्सेस त्या कंपनीचे वाडोवंक लागले हिने खंय हात कालें केल्यार तें सक्सेस जाता आनी धनी कालें करता म्हळ्यार तिच्या तातावन करता आनी धनी म्हणटा ना तुवें कालें दिताय कालें करताय पळय तें पूर हात घाल्लें सक्सेस जाता तुवेंच करीचें म्हूण आनी ताणें धनी कांयनातलो धनी इतल्या वयर पावलो की व्हडली कंपनी बांदली आनी त्या कंपनीची CEO तिका केली खाली 3000च्या कामाक कितें रिगल्ली मनीस लास्टाक तिच्या इनकम म्हळ्यार तिका मंथली येवचे खाली इनकम म्हळ्यार ताची सॅलरी टायपार दवरले 2 लाख लाभ विंगड बिझनेसाचो लाभ परतून विंगड तातूंत वर्साक कावंट जाता तातूंत बोनस इतलें म्हणून मेळटा तरी की तिचे थंय आणकी उर्बा देवाच्या राजान दिता म्हाका हें नाका म्हाका हें मुजें न्ही पळय केदळां आमचें हें म्हाका न्ही म्हूण धरतालें हें मुजें न्ही म्हजो जेजू म्हूण केदळां हांव फस्टकान घेतालें तुका वतून दिता केदळां म्हाका तें जाय जेजू सांगता म्हूण कान घेतालें ताका तो ब्लॉकेज करता जेजू न्ही हांव तूं ब्लॉकेज धरता सो दाराळ ओपतून दिलें लास्टाक म्हणाली म्हाका काम करूंक ना हांगा करना हांव कित्याक म्हळ्यार म्हजो न्हवरो भायर आसा म्हाका देवाच्या राजांत काम करूंक जाय म्हाका फूल टायमार मस्त बिजी जालें हांव म्हाका हें नाका हांव फूल टायमार वचून भायर सेवा करूंक जाय म्हाका व्हडलें वचूंक आनी परत जाय म्हणून तो म्हणालो ना ही कंपनीन तूं आसल्या तर वरवीं मात्र तुजो देव भोव व्हरतो देव तो भयंकर व्हडलो देव म्हाका गॅरंटी कळीत आसा आनी तो हिंदू भाव म्हाका गॅरंटी कळीत आसा आनी थंयसर तिणें स्वार्थ प्रकट केला तेंय केल्या तो हिंदू भाव ही पाती येता जेजूक तशें ताच्या उतरांनी तोंडांत येता ना तूं अप्रूप आयल्यार व्हरना तुका केदळा टायम मेळटा तेदळा आपल्यान एक दीस आयल्यार व्हरना पूण तुवें तूं कंपनीक एजेस तुजो सांबाळ तुका कितें CEO चलता पळय तो हांव कांय कट करना तितलो तो चलता तुका बोनस दिता पुरो तुवें एजेत म्हूण ही म्हणटा हांव गळना जाल्यार तें मुजें न्ही तें आतां गळनातलो जागो आमचो जाता तें मुजें न्ही म्हाका नाका तें देखून ती केदळा तिका उर्बा ही चलता न्हवरो खाली हॉटलांत बैला गांवांत आयदान दिवंक गेल्लो बैला गांवांत आयदान दिवन एक हाका वेटरा पावलो वेटर तावन सुपरवायझरा पावलो सुपरवायझर तावन आनी तिके व्हडल्या पोस्टा पावलो सगळ्या व्हडल्या पोस्टा पावलो तें हॉटेल एक आसले कडेन 2 जाली 2 आसले कडेन 4 जाली 4 आसले कडेन 10 जाली 12 जाली 20 जाली सुमार हॉटलांचे ब्रांच जाले तो न्हवरो त्या काम करच्या कंपनींत आनी ते ब्रांच जाले आज ताच्या एरियांत ताणें खंय दन्याकी कळटाने जुजे बरी ताणें सक्सेस पळयलें ताच्या एरियांत कोणाय कडेन उलयना कोणूय चिंतीचे तो उलयता म्हूण आनी तो थंयसर पावलो आनी ताका त्या सगळ्या हॉटलांक कंट्रोल करचे मॅनेजर पोस्ट आज शिकप ना मॅनेजर पोस्ट 10 लाख सांबाळ ही केदळा इसो ओत्रेग पयशांचेर ना ते राजाक काम करता म्हजो न्हवरो थंयसर सांबाळ तो आसा काम सोडलें तिणें आतां फूल टायमर ती तो न्हवरो कालें थंयसर आयला मुजें न्ही हें पुरा देवाच्या राजाचें हाडटा देवाच्या राजागत कांय उणेंत ना सगळ्या बॉम्बेन तितलें तांकां दाराळ येतेश्ट केदळा पडल्यार ताका गवाय येवेत केदळाय वशेत हें देवाचें राज आमचें हार्ट खंय आसा तें मेन आमचें हार्ट हें सोर्स सुगी आमचें हार्ट संवसार सोर्स सुगी जर तर हांव कुडींत हांव वमतां गी ह्या ओत्म्यांत वमतां गी सो उपरांत पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें ताचें दान धर्म ससनाक बळटा ओमतेल्याक बी आनी खावप्याक उंडो मेळसो करता तो देव दराळ मापान इवन ओमतेल्यांक बी कोण मेळसो करता जॉब कोणाक दिला कोणें दिला बिझनेस कोणें दिला आज आमकां आमी केला गी
आमकां आज नॉलेज आमकां आज ताणें ज्ञान दिवना जाल्यार आमी आज करूंक आसतेंगी त्या मनजातीक रचल्या बरी केल्यार आमकां आज करूंक आसतेंगी सगळें ताणें ताचेंत ज्ञान दिलां ताचेंत सगळें आमकां दिलां हर एक दिलां पूण आमी ताका मात्र दिता हांव काल करता माप मेजाप लॅक करता लॅकाणींत आमी गेल्या उपरांत तो देव दराळ मापां तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. आमचे काले इवन बियाळोय तोच सोडयता म्हणटा इवन तुमच्या दान धर्माचो फळ कोण सोडयता तोच. आमचे एक प्रॉब्लेम देवाचें काम म्हजें काम म्हणून हांवें चिंतलां कशें करचें तें कशें जावचें आतां दिल्लें जाल्यार गेलें न्ही आतां मायनस जालें न्ही आतां कशें तें जावचें व्हडलें जावचें सादी आसा गे अशें पुरा. आतां एक संवसारांत आतां हर एक आसा रुखाचें बी किरला पडटा किरला आतां किरला उपरांत ताका वाडोवचें कोणें आमी वाडोवचें की किरलालें म्हजें काम काय जालें खाली बी घालचें मात्र त्या बियाच्या विशयान हांवें वरी करूंक गी दीस रात देवा बीब घालां आतां खालें करचें म्हजे कडेन आसचें इतल्यान हें कीर लाल्यार जालें गी कीर ना जाल्यार खालें करचें तो खंय करूंक गी बीं घालें घरा वचून सुसेगाद न्हिदलो खान जालें जाय तितलें ताका उदक घालचें काम कोणाचें वच करचें काम कोणाचें आमचें उदक देवाचें उतार आमी निरंतर आयकोन आमच्या भितर तें बियांक भायर वचनातल्या बरी खंयचीय कीड येनातल्या बरी आनी खंयचेय वायट येनातल्या बरी कांय नातल्या बरी कोणाचें काम तें मात्र आमचें बियान फळ हाडचो काम कोणाचें तें आमचें काम कांय येतात जाल्यार 100% तातूंत फळ येना तेंत प्रॉब्लेम आमी देवाचें काम देवाक सोडून ना देवाचें कामय आमींत घालन गेलां देखून देवाक काम करूंक जाता ना म्हणटा उपरांत दान धर्म सगळे वाडयतलो. ओके 470 या आमी फिलिपिन्स 4:17 या अध्याय 14 अध्याय 17वी वळ. तुमच्या दान देण्याक हांव आशेवन आसा म्हणून न्ही. तुमच्या दान देण्याक तुमच्या दान देण्याक हांव आशेवन आसा म्हणून न्ही म्हाकाय आशा ना तुमच्या दान देण्याची हांगासर हें टिचींग दिल्लें लक्षां ना दुखून आमी दिवंकूच पाठीमुखार करता पूण दिनासतना मस्त जाणांनी आमकां भायल्या गांवांत हांगा तांच्या जिवितांत कितले बडी करी मिनिस्ट्री सगळ्या जाणां कॉल केल्यार दुखून हें टॉक्स दिजे हें शिकोवन आमी दिवची न्ही पवित्रत्म्यान इन्स्पायर केल्ली आमी डीजे ब्रदर आमी दिवीजे ब्रदर ती आनी सिस्टर म्हणून आसली आमी दिवंक नातली कित्याक दिवंक नातली आमच्या एरियान सक्सेस पळय नासता आमी कशें दिवचें आतां आमच्या एरियान आमी सक्सेस पळोवना त्या एरियान जाल्यार हांवें कशें तें वचून दिवचें हांवें फस्ट प्रॅक्टिकला गलीजे आमी आतां करता आमी तें वचून बऱ्या सुवातेर मात्र बी कित्याक ब्रदर तुमी पत्रा सुवातेर गेल्यार बी फळ येता घालता ते पत्रा सुवातेर कांटे सुवातेर घालता ते हांव शिकलो देवाच्या राजांत सद पात्र सुवातेर कांट्या सुवातेर बी घाला खंय देवाची सुवार्ता प्रसार जायना देवाच्या राजाक आत्मे येनात देवाच्या राजा नवे आत्मे येनात 100% तांतूं फळ येना. सो 100% कालें गेलें आतां आमी इवन भायर वचोन दिवन जमून न्ही भायर दुबळ्यांकी आमी दिवंक आसात पूण तांचें मोग आपणायल्या उपरांत तांकां देवाचें उतार दिजे देवाचें उतार ती रिजेक्ट करता जाल्यार कोणाक रिजेक्ट केला देवाकच रिजेक्ट केला तर ताच्या जिवितान फळ येता ताच्या जिवितान गेल्ल्या सिडान तुमचें फळ येता तुमकां फळ येता हें चिंती आसात मत्सू जाण आसात एकलो भाव आसा सगळे दीस खंयचे मेळटा पेपरां दायजी वर्ल्ड आनी खंयचें तें वर्ल्ड हें वर्ल्ड तांतू वर्ल्ड सगळ्यांत ती एडवर्टायजमेंट घालचे किडनी गेल्या किडन्याच्या हाका काल्याक डायलिसिसाक काल जायचे पयशे जायचे घरा कोण्णी नात जोडणारचे कोण्णी नात पिक्चरां 4-5 फोटो घालतात आमकां हें म्हणल्यार अबा दिजेत आतां पिक्चरां 25 येतात तुमकां आज तिच्या हिंगा आयकलां न्ही आज तुमकां 25 पिक्चरां येतात घरा पळया आतां पळया वचून पळया टेस्ट करा सैतान कितलो हुशार आसता म्हणून सो कालें ताका दिजे दिल्या उपरांत कालें जालें तो म्हणटा कालें ताका गेल्ले आमचेच मनीस आमचेच ब्रदर गेल्ले वचोन हेल्प करूंक म्हणून गेले वळख केली देवाचे उतार दिले नेक्स्ट कालें म्हणून धाडला गोत्ता सागी आमी येता म्हणल्याक देवाचे उतार दिवचे जाल्यार हांगा येवचें नाका कित्याक म्हणल्यार म्हाका दीस चलचे हातून तूं थंयच्यान येतात म्हाका दीस खंयच्यान चलतात
थंयच्यान येतात दुखून हातून तूं दीस चलचे तुमी ते येवन बंद करचे नाका. दान धर्म जाय काल्याक ताचे दीस खंयच्यान चलचे तातून तूं म्हळ्यार सैतानाक लागीं दवरला. आतां सैतानाक तूं बी गेल्यार सैतानाच्या राजान जाता गी सारकें ना. ताचे खातीर मागल्यार बरो. तो आत्मा जेजूच्या राजाक आयिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. जेजू तुवें ताकाय सुटका दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. ताकाय सोडवून तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. ताकाय तुवें समाधान दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. ताका वळखूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. सीड दितानंत फश्टाचित्त म्हणाचें आमी चलता. आमी हांगासर मस्तू तुमकां मस्तू जाणां मेळटात भाव भयण येणे मार्गादेग विकतात. मस्तू बरीं मनशां दी तांकां थोड्यांक बरा तुमी वळख करून देवाचे उतार दिवेत. हे वता पेनां विकतात तें विकतात हें विकतात अशें आमी गेल्ले तांकां देवाची सुवार्ता प्रगट केल्या. व्हडलें आतां गँगच देवाच्या उतरान आयलां. हांगा तावन इल्लेशें काले उरता तें व्हरून दिल्लें उरता म्हळ्यार पाड न्ही. आमचे आमी कान करता बरें बरें कान हांगासर जातालें. बरें बरें वडा तें हें पुरो बरें बरें कान तातूंत आमी चडीत जातालें. चडी जाल्लें उरलें दिल्लें न्ही तें तांचे खातीर तें देवान ऑलरेडी तें दवरलां आनी तांकां तें फावो तें आनी तें तांकां दितलें. तांकां खुशी इतली खुशी की हर एक तितलेंच न्ही आमी हर एक पडी तांकां रशान कालें पुरो व्हरून दिवताल्या. आतां इतली खुशी 1 रुपया मागाणान जेजूच्या उतरान देवाचे उतार आयकतात हिंदीन मराठीन युट्यूबान बसोन. रिचार्ज तांकां चार्ज करूंक कांय ना. आमकां चार्ज आसल्यार पुरसोत ना बा आयकता पळयता. तांकां सगळें तांचें जिवीत मार्गादेगेर चलता. मार्गादेगेर ब्रिजाच्या आडयेन आनी काही मोरयो आसात मोरयां कडेन तेणे पुलीस मारून दवंडयतात तांकां. थंय तांची जिणी सांगता आमी कितले उलयतात तांचे कडेन वचून मारून दवंडयतात तांकां पुलीस. आनी तांकां थंयसर खंय खंय आसात पोर पंपे लडले आतां वचून आनी कडेन खंय रावल्यान तेणे हेचीन पडील स्टेट बँकाच्या कुशीन तेणे रावल्यान दवंडयतात म्हूण पुलीस. सो थंय वचून तांकां पेटोवन केदळ येता देवाचे उतार. ती इतले झील की आमी थंयसर चलताना देवाचे उतार आमकां सांगतात आमी तुमचें तें हें टिचींग आयकलें बरें आसा ती आसली तें आयकलें अशें आयकलें हें टॉक आयकलें तें टॉक आयकलें कॉल करतात. देवाचे उतार आयकूंक 10 रुपया दिवन कोणाच्या अंगडीन वचून रावून रिचार्ज करून हाडटात चार्ज करून हाडटात मोबायल 10 रुपया दिवन देवाचे उतार आयकूंक. आनी तांच्याच पैकी आनेकल्यान मोबायल कान गेला कालें म्हणी कालें करन खंयच्या रितीन तलें करन मोबायल कांचे गुत्तू पयशे दवरून मोबायल कान गेला काल्याक देवाचे उतार आयकूंक. आमी करता गी छल्ल करता देवाचे उतार खेळ्ळें आनी तुका जालें मेळटा बा काम ना गी. दुसरें काम ना गी आमकां घर पळोवंक ना गी घरा भुरगीं ना गी उतार खंय हां हय तेंच जाता आमचें. देवाचे उतारच जिवीत तेंचं कान तेंचं म्हणून सगळें पवित्र पुस्तकां सांगून इवन दाखयलां जायत विथ द प्रॅक्टिकल जेजूनी दाखयलां आजय आसा आमच्याच जिवितान हर एकल्याच्या जिवितान मस्तू जाणांच्या जिवितांत आसा बरेंपण. ताचेंच गॉड कायंड ऑफ नेचर गॉड कायंड ऑफ सक्सेस प्रॉस्पॅरिटी सांगूंक की कशें जातात. आमचेच म्हणटात आमचे काले म्हणटात म्हळ्यार प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पेल गे कोणाची प्रॉस्पॅरिटी पोट भरूंक पुरो जातात पूण प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पेल देवान आमकां प्रॉस्पॅरिटी दिला देवान आमकां सक्सेस दिला. प्रॉस्पॅरिटी म्हणल्यार पयशे न्ही प्रॉस्पॅरिटी म्हणल्यार घर न्ही. प्रॉस्पॅरिटी काल्याक कित्याक तो नंदन जालो प्रॉस्पॅरिटी ही वॉज प्रॉस्परस म्हणटा कोण जोसेफाक थंयसर पोटिफर इवन बायबलान सांगता ही वॉज प्रॉस्पेरस बिकॉज गॉड वॉज विथ हिम. कोणा सांगता देव आसा तो प्रॉस्परस कोणाडे पयशे आसा तो प्रॉस्परस न्ही तो आणखी दुबळोच. देव नातलो कोण तो ग्रेस्त न्ही देव नातलो मनीस दुबळोत. देव कोणा कडेन आसा तो ग्रेस्त मनीस देखून देव खंय आसा ताची ग्रेस्तकाय ताच्या फाटल्यान सावळी जावन येता कांय करूंक जायना. देव खंय आसा बळे देवचो ताचो सोर्स जाता न्ही ताच्या फाटल्यान ताचीच ग्रेस्तकाय. अब्राहमाक काले सांगलें तूं वचोन तूं म्हज्या खातीर तुवें वचोन आनी तूं डेजर्टान काले म्हणटा मारुभुमीन वचोन रावाचें म्हणून सांगलें की इवन मारुभुमीन थंय काडापणी आसा जाल्यार ताचें तावन यथेश्ट फळ ताणें दिलां. आनी दाविदा काले सांगलें तूं वचोन तुवें बकऱ्यांक चराचें थंय वचोन पुरो तांचे पुरो व्हडले राज आसा न्ही ते पुरो बकरेच करचें तुवें बकऱ्यांचेच राज तांकां तुवें थंय वयर येवंक पळोवंक न्हू सक्सेस न्ही तुका हांव थंय राय न्ही तूं सेवाक थंय धाकटे सेवाकच एक्चुली पूण तुका राय म्हणून हांव करना तुवें गुलाम तशें सांगलें की. बट आमकां हें पुरो खंय तावन येता
प्रॉस्पॅरिटी जाय जे प्रॉस्पॅरिटीचे देवाचे उतार कशें प्रॉस्परस करता तें नाका. देव कोण प्रॉस्परस तें नाका. देव ताचे सांगत आसलो देखून तो प्रॉस्परस जालो. देव म्हळ्यार कोण तर नंदन काय. देव म्हळ्यार समाधान. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार सगळें. देव कोणा कडेन आसा, जेजू कोणा कडेन आसा ताच्या फाटल्यान पुरो येता भाव भयण. सगळें येता. सवळी सगळें म्हळ्यार बरें मात, किंगडमाचें मात. आनी आलोचन आमचे बायले संवसाराचे संवसाराच्यान येता. प्रेज गॉड. सो आमचे फस्ट आमचे बी आमी खंय पडटा म्हणलें बारीस गरज. हर एक बिन्स म्हजी उतराय बिन्स. म्हजी उतराय बीन देखून देवाचो उतार बी म्हळ्यार आमचे उतारी घालून जाता. बिन्स खंय पडटा म्हणली सुवात पळयचे पयलें. बऱ्या सुवातेर पडलां कितें बी बऱ्यान तो फळ हाडटा. पाड सुवातेर पडल्यार पाडत. देखून हांवें आणकी देवा जेजू सांगता पळयता आत्मा सांगता टायम करची जाय. कित्याक खंयच्या एरियांत हांव खंयचें बी वोंवपी जाय, खंय वोंवपी जाय आनी ताचे तावन कशें यथेश्ट फळ हाडी जाय तें अदीक गरज. तें आमी पळय जाय. सो हें आमचें जावं दी. हें देवाचें उतारी आमकां पावलें आनी हे सर्वांक आमी दी जाय. अशें बारीक गरज देव खंयी सांगिना. एका मात सांगता हांगा हाडा आनी परिक्षा करून पळया. हेंच बारीक गरज. ताका खंयचेय की ताणें परिक्षा कर म्हणून सांगून हाका मात्र ताणें परिक्षा म्हणून सांगलां. ह्या एरियांत आमी चातूर रावचें म्हळ्यार ताचें ध्यान ताचें ज्ञान उपयोग करून चलचें बारीक गरज. ताची ती समजुनी ताचें विजडम जाणवाय उपयोग करून चलचें बारीक गरज. हातूंच आमी सांपडल्या आनी सांपडूंक नजो. कित्याक आमचे कडेन उलयलो हांव न्ही पवित्र आत्म्या मुखांतर ताचेंच तें राज पवित्र आत्मा तुमचे कडेन उलयलो. प्रेज गॉड. ओके. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. कोण मागणें करूंक येता आतां? कोणी येनात. कोणाय की आतां पुरो आत्तां म्हणशेर देवाची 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 मोगाची म्हणून आल्या सिस्टर आयली. अर्घां बापा, अर्घां पुता जेजू, अर्घां पवित्र आत्म्या. आयच्या दिसा हें आमकां बी ओमचें आनी बऱ्या सुवातेर ओमचें हें आमकां शिकोवन मेळिल्ल्या खातीर हे आनी आमकां ह्या ब्रदरा मुखांतर पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां ही शिकोवन मेळ्ळ्या खातीर आनी खंयसरी हें उतर मेळना ह्या जाग्यार हें आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर सोम्यान जेजू आमी तुका अर्घां दिता. आनी आयकून आमी त्या प्रमाणे आमी जिवंक तुजी कृपा आमकां लाभयल्या खातीर हर एकल्यांक तें समजोवंक इजिली सुलाभेन समजोवचे खातीर हें तांकां पवित्र आत्म्या मुखांतर तुवें फावो केल्ल्या खातीर सोम्या जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां. हें मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान.